बेटा सर तुझे पसक ये जेजूच्या पवित्र काळजा ये जेजूच्या देवी काळजा तुझे राज येऊ आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्याक आनी बऱ्या करण्या मेळचे चड शिक्षा माफी जोडून हांव खुशी व्हरता सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र काळजाचे ससायेन रामच्या भाग्यवान पाप सेवा जागो ताका उजवाड घटाय आनी बुजावण सत्मानता देवा सर पदवेदार बापा सर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावे गर्भे संभोलो आमकां मर्येतान जल्मलो पॉन्स पिलाता कालताने कस असले ताका कुर्सात जडलो तो मेलो आणि ताका निके पिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुन्हा जिवंत जालो सर्गात सोडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला तें तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबे करूं येतलो सत्मानता पवित्रत्म्या कतोलीक पळय सभे भक्तांचो एकतार पथकांचे बक्षाने कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवितान आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं दिसपट्ट ग्रास आज आमकां आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडून वेटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फोळ तुझ्या कुशीचो जेजू देवाची माये विनंतीकार आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फोळ तुझ्या कुशीचो जेजू देवाची माये आम्हा पापियांगा ते विनंतीकार आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फोळ तुझ्या कुशीचो जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या आनंदाचे मेस्ते पयलो मेस्ते सुमी जेजू पुन्हा जिवंत जाता आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जा आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां आनी आमचे सुकलेल्या आवश्यकता तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फोळ तुझ्या कुशीचे जेजू नमान मुरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फोळ तुझ्या कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फोळ तुझ्या कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फोळ तुझ्या कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फोळ तुझ्या कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फोळ तुझ्या कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फोळ तुझ्या कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फोळ तुझ्या कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फोळ तुझ्या कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फोळ तुझ्या कुशीचे जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या ये म्हज्या जेजू आमची पथकां आमकां बक्षी एमखंडाच्या उज्यांतले आमकां निवा सुमे सत्म्या सड कर तुजी काकुळतीचे आदी गरज आसल्या सरकार व्हरून पावय दुसरो मेस्ते सुमी जेजू सर्गात सोडता आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या शितांव तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये नमा तुझं देव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्वामी तर तुझं देव सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्वामी तर तुझं देव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्वामी तर तुझं देव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्वामी तर तुझं देव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्वामी तर तुझं देव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्वामी तर तुझं देव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्वामी तर तुझं देव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्वामी तर तुझं देव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जसा दे तसता आणि सदा सर्वदा आमेन. तिसरो मेस्ते पवित्रत्म आमकां मरियेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास जमका दी आणि आमी आमचे सुकलेल्यांक शिताव तशी आमची पातकां भोगोस आणि आमकां ताळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मोप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मोप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मोप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मोप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मोप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मोप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मोप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मोप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मोप्यांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. ही चवथो मेस्तेर आमकां मरिये कुडियत्म्या समेत सरगार घेतात. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मोगोस आणि आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका ते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरिये कुर्पन भरले समी तुझे संगता स्त्रिया मित्रातून सुदेव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पप्यांगा ते विनाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुर्पन भरले समी तुझे संगता स्त्रिया मित्रातून सुदेव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पप्यांगा ते विनाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुर्पन भरले समी तुझे संगता स्त्रिया मित्रातून सुदेव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पप्यांगा ते विनाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुर्पन भरले समी तुझे संगता स्त्रिया मित्रातून सुदेव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पप्यांगा ते विनाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुर्पन भरले समी तुझे संगता स्त्रिया मित्रातून सुदेव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पप्यांगा ते विनाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुर्पन भरले समी तुझे संगता स्त्रिया मित्रातून सुदेव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पप्यांगा ते विनाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुर्पन भरले समी तुझे संगता स्त्रिया मित्रातून सुदेव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पप्यांगा ते विनाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुर्पन भरले समी तुझे संगता स्त्रिया मित्रातून सुदेव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पप्यांगा ते विनाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुर्पन भरले समी तुझे संगता स्त्रिया मित्रातून सुदेव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पप्यांगा ते विनाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा कनी पुत्ता कनी पवित्रत्म्या सुसादे दुसता आणि सदा सर्वता आमेन. पांचवो मेस्तेर आमकवार मरी एक सर्गा संसाराची राणी म्हणून कुरवार करतात. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमका येऊ, तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास सजम करी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या शिताव आमची पत्का बघूस आणि आमका ताळण पडून नका विठांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सुदेव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे मो पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सुदेव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे मो पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सुदेव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे मो पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सुदेव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे मो पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सुदेव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे मो पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सुदेव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे मो पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सुदेव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे मो पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सुदेव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे मो पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सुदेव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे मो पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सुदेव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे मो पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळी आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुत्ता आणि पवित्रत्म्या सदा आणि सदा सर्वदा आमेन. ये मोजा जेजो आमची पातका आमका बोक्षी कोंडाच्या उजांतले आमका निवा सोमे सत्म्या सडकर तुझे काकोटीचे अधिगर असल्या सरगार वनवार.
स्मरणी काकुळीचे माये नमन आमच्या जीवा अमृतने भरोश्या तुका आम्ही उलोमता आम्ही परदेशी वेची बळका या दुःखाच्या म्हणत असता हसता रुसता आम्ही तुका रुदन करता तर तू आमचे शिकाये तुझे काकुळीचे डोळे आमचे वेरपत्ते आणि या पुरुषा उपरांत तुझे खुशीचे सगळे फळ जिसू आमका दे ये मोगाडी लोबी आमकारी मुरी भाग्यवंती देवाची माय आम्हाला विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसून या कमी फौजोंचे मोरी ते मध्ये प्ले करतात देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवोनी देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवोनी नितळ कर निर्मळ कर पवित्र कर कृपेन भर देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये सरशी खंय धैर्ला भय जाणवाय दी भक्तीन भर देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये संतोष दी शांती दी उदार कर मोगान भर देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये सोम्या मंदिरांत तुझ्या वर्गांनीं स्वरूपारांत तुझ्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता दीनपणी आज तुका हर्षिता दया माया तुझी नियाळता बाकी जिणी बोगस म्हूण मागता आदार करपा बेसावाशिता सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गांनीं स्वरूपारांत तुझ्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता शेतांच्या फुलांक तूं सोबयताय
सोम्या मंदिरां तुझ्या अर्गामीन स्वरूपकारां तुझ्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता सोम्या मंदिरां तुझ्या अर्गामीन स्वरूपकारां तुझ्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता. आईच्या मिसा जिंतेसावा या पुर्यासात जल्मा दिसाक अर्गमीस दिला सविता मौनी शिंगणी वाडो तिका आमी बागी जल्मा दिवस मागतांव. अर्गामीस भेटयतात लिजन ऑफ मेरी 50 वर्सांचो जुबलेव आचरण करच्या संदर्भार. तशें नवीन आनी सविता गोन्साल्वी शिंगणी वाडो, संतोष क्रास्त आनी कुटाम शिंगणी वाडो. देवादीन पेद्रो मार्टीस अचत्म्या मिजला, इनास मार्टीस बलनाड वाडो, मेल्विन डिसोजा चत्म्या मिजला, स्टीवन डिसोजा हार्डी वाडो. लिजन ऑफ मेरी सभेन मोरण पवल्या सर सान्यांच्या आत्म्यांक मीस भेटयता लिजन ऑफ मेरी हाचे सांदे पुत्तूर. पीटर मार्टीस हाच्या आत्म्याक मीस दिला लॅन्सी डिसोजा शिंगाणी. जॉन डिसोजा आनी सिसिलिया गलबावो हांच्यात मीस दिला प्रीतम डिसोजा मित्तूर. ह्या सर्व त्या सभा खातीर आमी मागतना आमचे इरादे देवाक आमी भेटोवन दिवया. मोगाच्या भुरग्यानो, युवा जाणांनो, भाव भयणीनो, आज आमकां व्हरत्या संतोशाचो दीस. आमच्या फिरगेजींत लिजन ऑफ मेरी मरयेचे सैन हो अपोस्तलीक मेळ घडोवन 500 वर्सां जावच्या संदर्भार हो जुबलेव देवा कर्गान दिवन आमी हांगा आचरण करूंक सांगता. मेळ्ळ्या प्रधान याजक जावन ह्या अपोस्तलीक मेळाचेर आत्मीय निर्देशक आमचे DSCचे बाप फ्रांसीस डिसोजा आमच्या मदें आसात. तांकां मोगान आनी मनान हांव तुमकां स्वागत करता. तशेंच आमच्या DSCच्या हेर फिरगजांतावन खंयसर सकड लिजन ऑफ मेरी हे अपोस्तलीक मेळ आसात. ताजी भाव आनी भयणी ह्या जुबलेवांत वांटेली जावंक आयल्यात. देखून सक्कड आमच्या सयऱ्यांक आमी मोगान स्वागत करता. आनी भाव भयणीनो, तुमकांय हर एकल्याक मोगाचो येवकार. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे कोड तुमचे सवय असो. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक मोगाचो स्वागत. आज आमच्या फिरगजेंतल्या मोरयेचे लिजन मायत दिवस परिस्थितीच्या भाव भयणींक संतोशाचो आनी संभ्रमाचो दीस. आमी आज आमच्या मोरयेच्या लिजनाचो 500 वर्साचो दीस आचरण करता आनी देवान आमचेर वतलेल्या कृपे देण्या पासत काळजात हांव दिनवासता. मोरये मायेच्या मानताकाल चलोन आसचें हें मोरयेचें लिजन एक अपोस्तलीक मेळ. हो मेळ 1920 आनी 1 सप्टेंबराच्या 7 तारखेर आयर्लंडान सुरू जाल्लो. 1990 40 आनी 8 इसवेच्या सप्टेंबरांत मॉन्सिजोर अँटनी पत्राव बापानी 5 जाणां काजारी स्त्रियांक सांगता घेवन हे लिजन आमचे पिरगजेंत आरंभ केलें. ह्या वर्सा 500 वर्सां संपयता. आज संवसारांत 100 आनी 70च्या की चड गांवांनी
एक कोराड्याच्या की चड लिजनरी हाचे सांदे जावन आसात. हे सांदे कुडीच्यो आनी आत्म्याच्यो दयाळ करण्यो करतात आनी मरियमायेच्या देखीन कालतेपणान जियेतात. एकामेका आदार दितात आनी पवित्रपण जोडूंक प्रयत्न करतात. ह्या अर्गा मिसा वेळी फाटल्या 500 वर्सांनी ह्या लिजना मुखांत देवान ओतलेल्या सौर कुरपे बेसावांक आमी अर्गां दिता. देवादीन जाल्ल्या सौर सांद्यांक आनी आत्मीक डिरेक्टर बापांक सासणाचो विशय मागता. मुखल्या वर्सांनी मोरयेचे मजतीन हे लिजान मुखारसून वचों आनी बरीं कामां करूंक म्हूण मागया. हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्या मानादीक बाप फ्रांसीस डिसोजा आनी साहा बेटणी करच्या आमच्या पिरगेचे विगार आनी सौर व्याजाकांक आमी स्वागत करता. मोगाचेनो संतोसू आमच्या काळजांत आसा. देवाक अर्गां दिवंक 500 वर्साच्या लिजन ऑफ मेरी मरियेचे लिजन ह्या अपोस्तलीक मेळा खातीर सांगातच 103 वर्सां संवसाराच्या विविध जाग्यांनी फिरगज्यांनी मरियेचें लिजन वाडत आयलां. ही एक चरित्रा देवान निर्मिल्ली तसली मरियमायेच्या मजतीकाल ह्या पुत्तूर पिरगेजेंत 500 वर्सां आनी हांगा इगर भरून आमी बावार्थी आसांव. ह्या जाका आसांव देवाक अर्गां दिवंक ह्या वर्त्या देण्याक. कोण देवादीन जाल्यांत मरियेच्या लिजनांत आसली आत्मी डिरेक्टर सुरुल्ले सांदे तांच्या आत्म्या खातीर सस्नी विशय मागया. आनी आतां कोण आसात आनी कोण सक्कडी ह्या अपोस्तलीक मेळ लिजनाक साकार दितात तांकां सगळ्यां खातीर देवाचें आशिर्वाद मागून ह्या मिसाक आमी तयारी करया. आमच्या पथकांचें बोगसण मागया आनी दूख धरया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटान बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगे मनसान संवकार मये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विणाते करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची बदकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. महिमा देवा उजगे आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गी जाराया सर पदवेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता.
प्रार्थुया. सर पदवीधरा देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजी अगणित पदवी भोव कर्ण फातक्यांची दया करून आनी तांकां बक्षणां दिवन तूं दाखयताय. आमा फातक्यां सदां कनवळ्यान वागय आनी तुज्या बसवण्यांक सगळ्या काळजान त्रेगोण सर्गीचें सूख आमी जोडिशें कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवाड चलयता ससनाच्या ससना. एझेकियल प्रवदेच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी म्हणटात सर्वेस्पोर करता तें सारकें न्हय. इस्रायेलाच्या घराण्या आयक, हांव करता तें सारकें न्हय वा तुमी करतात तें सारकें न्हय. नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून वायट करता आनी मरता तेन्ना तो आपलें केल्ल्या वायटाक लागून मरता. पूण खोटो मनीस आपलें खोटेपण सांडून न्याय नितीन चलता तेन्ना तो आपलो जीव वांचयता. आपणें केल्ल्या सगळ्या पातकाक ताणें पाड केल्या देखून तो खरोच जियेतलो, तो मरचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. तुवें दाखयलेले दयेचो उगडास कर सर्वेस्पोरा. तुवें दाखयलेले दयेचो उगडास कर सर्वेस्पोरा. तुज्यो वाटो म्हाका वळखून दी सर्वेस्पोरा. तुजे मारो म्हाका दाखय. तुज्या सताच्या वाटेन म्हाका सोलोवन व्हरून म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारो. तुवें दाखयलेले दयेचो उगडास कर सर्वेस्पोरा. उगडास कर सर्वेस्पोरा. सर्वेर्दान तुवें दाखयलेले विश्वासीपण केदींच विसरूं नाका. पुर्विल्ल्या काळाचो तुजो मोग म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या पातकांचो उगडास धरिनाका. तुज्या निरंतरी मोगाक आनी बरेपणाक सरी जावन तूं म्हजो उगडास कर. तुवें दाखयलेले दयेचो उगडास कर सर्वेस्पोरा. सर्वेस्पोर बरो आनी आपल्या उतरांक चुकना तो. वाट चुकलेल्यांक तो सारके वाटे काडटा. कालत्यांक सताच्या मार्गान तो सोलोवन व्हरता. दुबळ्या धाकट्यांक आपल्यो वाटो तो दाखयता. तुवें दाखयलेले दयेचो उगडास कर सर्वेस्पोरा. तुवें दाखयलेले दयेचो उगडास कर सर्वेस्पोरा. सांत पावलोन फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. जर क्रिस्त थंय कसलेंय बुजवण तुमी म्हाका दितात वा मोगातावन येता तें उत्तेजन तुमचे थंय कांय आसा.
जर आत्मीक एकवट तुम्ही काही दाखोवचो आसा वा एकामेकाच्या माईपासान आनी काणवाळायेन तुम्ही भरल्यात तर एकच मोगान एकच आत्म्यान आनी एकच मनान एकवट सांबाळून म्हजो संतोष तुम्ही भरपूर करा. स्वार्थान पडून वा पोकळ दवलते खातीर कसलेंच तुम्ही करिनाकात. बगार कालत्या मनाचे जावन हेरां तुमचे प्रास चड बरी म्हूण तुमी लेखा. तुमचो संत आदाय पळयनाकात. बगार हेरांचेय बरेंपण तुमी सोदा. तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जावं. सैमान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लबदून रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच परिपूर्ण काली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाकच कालतो कर मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विदेयी जालो. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर नवा प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली बागवजय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जाय म्हूण हर एक जिवान जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण समी. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. Diso aiso anandaso amka संतोषासो सोम्या देवा कसुदामसो उपकाराटो अर्गानिवसो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. प्रधान याजकांक आनी जुदेवांच्या मलगड्यांक जेजून म्हळें, आतां तुमकां हें कशें दिसता सांगा. एकल्या मनशाक 2 पूत आसले. तो आपल्या पयल्या पुता सच येवन म्हणालो, पुता तूं आज वचून दाका मळ्यान काम कर. ना, हांव वचना, ताणें जाप दिली. उपरांत ताणें आपलें मन बदलिलें आनी तो गेलो. मागीर बापय धाकट्या पुता सच येवन तशेंच म्हणा लागलो. जायत बाबा वेता म्हूण ताणें जाप दिली, पूण तो गेलो ना. ह्या 2 पुतां पैकी कोण तर बापायची खुशी केली, ताणी जाप दिली पयल्यान. जेजू तांचे लागीं म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगता, सुंकागार आनी कलवंतां तुमचे प्रास पयलीं सर्गीच्या राजार विकतात. कित्याक तुमकां जिविताची सारकी वाट दाखोवंक दिवंक म्हूण हांव आयलो, पूण तुमी ताका सतमंतलो ना. सुंकागारांनी आनी कलवंतांनी ताका सतमंतलो. हें तुमी पळयलें जाल्यारय मन बदलून तुमी ताका सतमंतलो ना. देवाचें उतर ये वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ताचें म्हज्या मोगाळ भुरग्यानो, भावानो आनीक भयणीनो, एक धर्माचो गुरू आसलेलो. आनी धर्माचो गुरू तो जाल्ले निमती ताची जिणी हेरांक देखीची
आनी ताच्या जिविताच्या जिणे मारिपात ताणें जायत्यांक ताच्या धर्माक हाडिल्ले, कित्याक म्हळ्यार तो सगळ्यांक एक आदर्श आनी एका धर्माचो गुरू. पूण एक विशेश कितें घडलें म्हळ्यार ताच्या जिवितांत ताचो पूत क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्ट जालो, क्रिस्तांव धर्माक गेलो. हाका बारी भोगलें, बेजार जालें. आपूण एक मुखेली गुरू आनी म्हाका सक्कडी म्हणटात, म्हजे आदर्श घेतात, पूण म्हजो पुतूच म्हजे ताण पयस गेलो न्ही गे, क्रिस्तांव जालो न्ही गे. ताका हें समजून बारीक कस जालें, जिरोवंक कस जालें, पूण कितेंय करूंक जालें ना. तो देवादीन जालो. सर्गाक गेल्ल्या वेळार भोवसो बेजारान तो आसलो खंय, आनी सरेस्पर देवा मुखार तो उबो जाल्ल्या वेळार सरेस्पर देव विचारता, गुरू तूं संवसारान नांव वाडदीक, तुका सक्कडी मान करतले, तुजे आदर्श लेखतले, तुजे लागीं मार्गदर्शन घेतले, आनी तूं आतां हांगा आयलाय सर्गाक, कितें बेजाराय तुका? तो म्हणालो, सरेस्पर देवा, बेजाराय म्हाका इतलीच, हांवें सक्कडी बरें केलें, म्हाका सगळ्यांनी मान दिलो, सगळ्यां मार्गदर्शन दिलें, पूण म्हजो पुतूच आतां क्रिस्तांव जालो न्ही गे, जिणी ताणें बदलिली न्ही गे, म्हज्या धर्मांत हांव क्रिस्तांवपण तो गेलो न्ही गे. सरेस्पर देवान ह्या गुरूक पळयलें खंय आनी तो म्हणालो, गुरू तूं बेजार करिनाका, हांगा संवसारी आसले जायते जाण सर्गार आयल्यात, पाश्चाताप पावोवन जिणी बदलून नवसरणी करून ते हांगासर आयिल्ले तसले. आनी हांगा तो म्हणालो, सरेस्पर देव, जायते जाण हांगा आसले तसले, संवसारांत आसले, बेजारान आसले, पातकांत आसले, जिणी बदलिल्ले, पाश्चाताप पावले, ते हांगासर पावल्यात. मोगाचेनो, हे काणये रुपार आयच्या वाचपाक सरी जाल्ले तसलो विशय एक लिस्सांव आमच्या जिवितान आमकां सगळ्यांक मेळटा. आज तिनी वाचपाचो संदेश जावन आसा, आमी असो काणगे वेत, पातकाक पाठ करया, जिविताची वाट धरया. पातकाक पाठ करया, जिविताची वाट धरया. आयचें पयलें वचप इजकेल प्रवादीच्या ग्रंथांतले. इजकेल प्रवादी क्रिस्ता पूर्व 6व्या शेंकड्यान तो जियेल्लो तसलो, आनीक ताका तोळ तर सरेस्पर देव दर्शना मुखांत देवाची खुशी ताका कळीत करतालो, कित्याक तो देवाचो प्रवादी जावन आसलो. आनीक वेळा काळा तिकीत इस्रायल परदेक तो जागयतालो, तांकां तो सांगतालो, तांणी पातकान पडिल्ल्या वेळार, देवा ताण पयस गेल्ल्या वेळार तांणी पाठाक वळखा जाय, तांणी देवास ये जाय म्हणून तांकां सांगतालो. आनी आयचे पयलें वसाप एकाल्या दर्शनाचें प्रत्यक्ष चित्रण आमकां दिता. आनी कसलें चित्रान तें इजकेल प्रवादी म्हणटा, सरेस्पर देवाक दुरसाणाकात, तुमच्या पुर्वजां दुरसाणाकात, पूण तुमकां तुमी बदलावण करीत जाय, तुमी पाश्चाताप पावा जाय. तुमी एका देवातान पयस गेल्यात, अन्य देवांची तुमी भजन केलां, आनी त्या देखून हातूंत एकताचें जिणी तुमी बदली जाय. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत भोव सोबीत तरान असलें चित्रान दिलां. जर एक नितीवंत मनीस, एक बरो मनीस, एक सात्वीक मनीस पातकान पडात, आनीक अशें तो पातका पडोवन तो मरतलो. कित्याक म्हळ्यार तो नितीवंत मनीस, सात्वीक मनीस, बरी जिणी जियेतलो मनीस, आनी असलो पातकान पडत जाल्यार तो वांसोणान तो मरतलो. पूण ताच्या उपरांत आमकां सांगलां, एक जर तर पातकी मनीस पातकांत आसलो तसलो, ताची जिणी बदलून पाश्चाताप पावोवन नवसारणेन ती नवी करीत तर तसलो मनीस वांचतलो. हें खंडीत. आनी त्या देखून पयल्या वाचपांत एक सरेस्पर देव सावलो विचारता, हांवें करचें
तुमकां समा म्हण दिसता की थोड्यांक समा दिसना जावं पुरो, पूण हांवें करचें समा कोण फातकी मनीस ताची जिणी बदलता, पश्चाताप पावता, नवसादनेन जियेता, तसलो मनीस सोडवून जोडटलो, बरो जातलो, देवाचें मुखामळ पळयतलो. आनी हेंच देवान इस्रायल पद्ये केल्ल्यान तसलें 60-70 वर्सां इस्रायल प्रजा बाबिलोनाच्या बंदणेन आसल्या वेळार सरेस्प देवान तांकां सक्कड बरें केलें, मोग दाखयलें. पूण तांणी मात सरेस्प देवाचो सल्लो केल्लो तसलो तांणी पाळून ते पयस गेले. आयचें पयलें वासाप भावा भयणीनो, एक लिसांव आमकां सगळ्यांक दिता, आमी देवातान पाटये दे पश्चाताप पावो जाय. आनी त्यात लिसांव अशें मुखलें. आनी एक लिसांवाच्या आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत पावल फिलिपीकारांक बरोवन थोडी जागवणी दिता. तुमी जागवणीन रावा जाय, कित्याक म्हळ्यार सगळे फिलिपीकार म्हाका मोगाचे, तुमी सक्कडी म्हाका मोगाचें जाल्ले वरवीं तुमचे विशयान हांव चिंता. त्या देखून तुमी सगळ्यां खातीर एक त्याग करूंक आसा. तो त्याग हेरां खातीर बरेपणाचो, आनी त्या त्यागांत तुमी सॅक्रिफायस करन, त्यागान तुमची जिणी हेरां खातीर तुमी जिये जाय. आनी मुंदार सुणू फिलिपीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां सांगलां, जेजू क्रिस्ता सारकें तुमी जिणो जाय जाय, तुवें नवेंपण नेसा जाय. जेजू क्रिस्त सक्कडी सांडून ताचे तें दैवीक सैम आशिल्लें, मनशा सैम आशिल्लें, आनीक तो पाताक एक मात सोडून सगळ्या गतीन तो मनशा बरी जालो. तो कालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत. आनी तसली जिणी आमकां सोमेस्तांक देवान त्या जिणयेक आपयलां. कालतीन जावंक, पातकातावन पयस रावंक, बरी जिणी जिवंक, पश्चाताप पावोवंक, हेरांचो सांगातपण घेवंक, हेरांच्या सांगाता जिवंक, असलो त्याग हर एका क्रिस्ती भावान आनी भयणींनी करूंक आसा. मोगाचें न्हू, ह्याच दिशेन आयचें तिसरें वासाप दोगां पुतांची वापार. ल्हानशी शुभवार्तायची पूण संदेश सोडलो. ल्हानशी शुभवार्ता पूण संदेश सोडलो. बापय पयल्या पुता लागीं सारता, ताका सांगता तूं वच आनी मळ्यान काम कर. देखून पयलो पूत कितें म्हणटा, पवित्र पुस्तक म्हणटा हांव वचना, ताणें जाप दिली. मागीर मन बदलिलें आनी तो गेलो. बापय दुसऱ्या पुता सत्संग गेलो, ताकाय तशेंच म्हळें मळ्याक दाका मळ्याक वच आनी थंयसर वावर कर. जायत बाबा वेता म्हणालो, तो वचोना. एक ल्हानशी वापार हांचे मदें जेजू पळया कसली सद दिता. पयल्या पुतान हांव वचना म्हळें, ताणें मन बदलिलें, पश्चाताप ताका भोगलो आनी तो गेलो. दुसऱ्या पुतान तोंडा उतराक सई लावपाक बापायक जायत म्हळें. बरें उतार, जायत म्हणलें तसलें. एका म्हणजे सई लाप, जायत बाबा हांव येता म्हण सांगून. पूण ताणें मन बदलिलें ना आनी तो वचना. येता म्हणलो वचोंक ना, वचना म्हणलो गेलो. ह्या ल्हानशा वापार तापावत पळया. कोणें मन बदलिलें, कोणें जिणी बदलिली. कोण पयलें वचना म्हणलो तसलो पळो व्हडलो पुतू, मागीर ताणें मन बदलिलें आनी तो गेलो. बाबा भयणीनो, मन बदलूंचें एक वत्तें सास जाय. मन बदलूंक बारीक आसत. मन बदलिचें जाल्यार एकल्याचें काळीज बरें आसा जंय कोणाचें काळीज बरें आसा तें मन बदलिता. ती आमी सगळ्यांक तशेंच. काळीज बरें आसल्यार, मन बरें आसल्यार खंडीत जावन जिणी नवी जाता. आज ह्या फिरगजेक वतो संतोश आमी इतलीं जाणां आसा, इगर्ज बरें आसात हांगा तावन म्हाका दिसता. देवाक मर्गां दी वांगी. 103 वर्सां मरयेण ह्या पुत्तूर फिरगजेंत माय देव समर्पणल्या फिरगजेंत अजापां केल्यांत. आनी त्या देखून म्हजो आत्मो सोम्याची महिमा गाता, वडवी गाता, कित्याक सरेस्परान म्हजें तें विचित्र कामां केल्यान.
असलें विचित्रां पुत्तूर फिरगजेन घडल्यांत 500 वर्सां आदीं 500 वर्सां आदीं 1-2 वर्सांनी आनी तो वळू कितें सवलत नातिल्ल्या वेळार भोवशा लोक तोळ बेगीन गरजेक येवंक जायनातल्या वेळार मोबायल नातिल्ल्या वेळार संपर्क उणें आसल्या वेळार जर तर असलें अजाप मोरयेन केलें तर पुत्तूर फिरगजेंत मुखल्या दिसांनी मोरी लिजानाच्या मारिपात लिजान सांद्या मारिपात आमच्या सुमिस्ता मारिपात अजापां करतली. देवाक अर्गां दिव्या जिणेची नवसरणी करून आमी मोरये सांगाता मेळून देवाक अर्गां दिव्या कित्याक देवान तिचे मारिपात ह्या फिरगजेंत विचित्रां केल्यांत सदैव जावं ताचें नांव. दये करून उबी रावया आनी आमच्या बावार्थाची उसारणी करया. सतमंतां देवाक सर्पद्र बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणार ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र जमलो आमकां मुर्येंतान जल्मलो ससले ताका क्रुसार जोडलो तो मेल्यान ताका पिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो परतून जिवंत जालो सरकार सोडलो सर्प देवा पचावच्या बसला तेंकां जिवांनी मेल्यांची मनशुबी करूं येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या कथली पवित्र सभे भक्तांचो एकठांय पातकांचे बक्षणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. भावा भयणीनो ह्या मिसाच्या पवित्र संभ्रमाक आमी हजर जाल्लीं समेस्तां आमी हांगासर हाडलेली मागणी तेसांवां आशा आनी गरजो जेजू मारिपा श्रेस्प देवाक आमी आतां भेटोवया. बाप्पा पवित्र सभेच्या सोर वडिलांनी कालत्यापणान आनी बोल्यापणान तांचे ताब्यांत आसच्या परजेक सलयशे आनी सोम्यांच्या मोगाचो गुर्तू जायशे आदार लाभय म्हूण मागता. आमची जबाब बाप्पा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी लोकप्रतिनिधींनी तांचे ताब्यांत आसच्या लोकांक शांती समाधानेन चलोवंक आनी भ्रश्टाचार हिंसा मतांतलेपण क्रूरपण निवारूंक क्रम गेशे कृपा लाभय म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा आमी आमच्या कुटुंबा जिणेन कालतेपण आनी बोळेपणाच्या शेगुणांचो पोस करूंक आनी कुटुंबान माया मोग एकवट वाडोवंक मिनत करच्याक तुजो आदर लाभय म्हूण मागता. आमच्या युवा जनांनी आनी भुरग्यांनी विविध तरांच्या समस्या संपडोवन कांगाल जाताना तुज्या पुता जेजूची देख घेवन तांच्या जिणेन जैत आपणावंक तुजो आदर दी म्हूण मागता. आमच्या मोरयेच्या लिजनांत सेवा दिवन अंतरलेल्या सर आमच्या भावा भयणीक तशेंच आत्मीक डिरेक्टरांक सशनाचे विशय लाभय म्हूण मागता. आज प्रधान याजक जावन मिसाची भेटवणी करच्या JCCच्या मोरयेच्या लिजन संघटनाचो आत्मीक डिरेक्टर बाप फ्रांसीस डिसोजा आनी 6 भेटवणी करच्या सर याजकांचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां घाल. तांच्या मिसावांत जैत आनी तृप्ती लाभय म्हूण मागता. मोगाळा बापा ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्लेल्या आम्हा सर्वांनी गर्व हांकार वयलो स्थानमान हांव आनी म्हजें म्हणलें चिंता सांडून आमच्या लिजनाची पात्रोन मोरये माये मरिपात कालतेपणान जियोंक जाय आशिल्ली कृपा लाभय म्हूण मागता. बाबा भयणीनो आमच्या सर वैयक्तीक त्या सांग खातीर आतां आमी मागया. सर्गींच्या बोमगाळ बापा
तुजे मुखार आमी दवरली मागणी जावन आसात आमच्या काळजाचे अत्रेक आनी उमाळे तेतून जाणाय आमी ते आतां उसान सांगल्यात उसान सांगले ते आमच्या जायत्या काळजांत आसात ते तूं मानून घे आनी आमकां ह्या संवसारीक जिविताक सर्गीच्या राजाक कितें बरें तें आमकां सक्कडी तूं तुज्या उदारपणान फावो कर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. खात्यानाचे मागणे म्हणून का आदिश्लोक कोण ती अरुणा बरी उदयन वता ती चंद्रा बरी सोबीत सूर्या बरी परसळीक झुजाक मांडल्या सैना बरी भिरांकूळ म्हजो ओत्मो सोम्याची महिमा गाता म्हजो ओत्मो सोम्या म्हज्या तारोकातय उल्हासता कारण आपले चरणदासीचे दिनपण ताणें मोतींत वेलें आपले तर ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका भाग्यवंत म्हूण पासारतल्यो कित्याक सतीवंतान म्हजे ते विचित कामां केल्यान भाग्यवंताचें नांव आनी ताका भियेंतल्यांचेर ताची दया संततेचे संततेक आपल्या बावळ्यांक ताणें बोळ दाखयलां आपल्या काळजांत वटपण चिंच्या हाकाऱ्यांक ताणें दुस्पाटयल्यात पदवेदारांक उंच्या सनातावन सकला घाल्यांत आनी विनितांक उंच उबारल्यात बांक ताणें दंदिरव्यांनी भरल्यांत आनी क्रेस्तांक रितेस पाटी धाडल्यात इस्रायेलाक आपल्या दासाक ताणें आदारसून घेतलो उगडास दवरून आपले दयेसो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमेन. आदिश्लोक कोण ती अरुणा बरी उदेवन येता ती चंद्रा बरी सोबीत सूर्या बरी परजळीक झुजाक मांडल्या सैना बरी भिरांकूळ ये मोरये पापा वेण गर्भी सांबावले विनंती कर प्रार्थुया ये सोम्या जेजू क्रिस्ता बापा लागीं आमच्या मध्यस्ता तुवें तुजे दयेन भोव भाग्यवंती आंकवारीक तुजे मायेक आमची माय आनी तुजे लागीं आमची मध्यस्थीन जावन नेमल्याय तुजे उपकार सोदून तुजे लागीं येवच्या प्रती एकल्यान तिचे मारिफात ते सर्व जण खण घेवन संतोष पावाशें दया कर आमेन. घेऊन आयल्या काणिको तुझ्या पायांत तळा मानून दये घेत्यो बापा आमच्या मोगाळा सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रचणारा समर्पिता तुका उंडो हो वांचो मनशा वावरान गेलो तुझ्या पाया तळा
सर्वेश्वरा देवा सृष्टीच्या रचणारा समर्पित तुका वाय होता काजो मनशा वावरान केलो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनोगणी महिमेन आमच्या सभेच्या वेव्हार मानून घेवन कन्मळ्या देवा आमी तुका भेटयता तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे जावं ती आमकां सगळ्या देण्यांची निरंतरी वामची जर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समयोर आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणावरील सोडयले आमकां पात कांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समिस्तांक जिवी ससनाचे आपल्या मायमेवसर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां बराबर आनी सरभक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखनता कित्याक तुजे तावण जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेनी तावण आसता पर्यंत
तुका निर्मळ बेटोवणी खर्चाक एकाशा पद जातून जमयत आसाय देखून बापा कलतेपणी आमी मागणी करता तुका बेटोवच्याक आमी आदल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात संचाक तूं पवित्र कर ताची आज्ञा पाळून आमयो संस्कार समारंभता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगात पदकांचें बुकसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भवतसो गुट परगटुया तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे जीवन होय आम्ही परगटा तुझ्या बापा आमचे सोडणे बसो तुज्या पुतान सुसल्या कश्टा मरनासो ताच्या आनंदबरीत पुनर्जीवनपण आसो आनी सर्गा सडण्याचो आमी भक्तीपण उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी सगत जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दाळ दिस घाल तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पुसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू समय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मे. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भगवंत कुवारमुळयेच्या भगवंत जुजेच्या भगवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्षाक्षांच्या आनी समेस्त भक्त संगता तुमी विंचून काडलेल्या दायजान आमकां वांटो मेळो तांच्या विनोडे सादार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा ह्या बलये वरवीं आमकां इश्टगात मेळ्ळी तेजे वरवीं सगळे संवसारांत शांती आनी तारण फावो कर मागता. तुज्या सकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या पेटर पावल आमच्या गोवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवडे आनी मणयाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे परजी संगती ह्या संवसारांत वाडसूर तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुझे हुजिरे तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजे इश्टा खातीर ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगोवन ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पवेदार बापा सर्वनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
आमच्या सोमयांचं केलेले आमच्या बापाचे मागणे आता आम्ही सांगता म्हणूया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जावची संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची बदकां बगोस आनी आमकां ताडेन बुडोवनी नाका पूण वायटांतली सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दे. कुणयाची भितान सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटी सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोडताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे परमणिका शांती दिने कोटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवाड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. माय मगसो गुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले, आमची कातूर कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले, आमची कातूर कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी. वो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर सुभागी सोम्या म्हाका पुण्युतरान म्हाका भलायकी मेळटली. समर्पून दिता आमचो जीव तुका. वस्तू सासरी जिविताच्या काळान आमकां रातून दर्या. वस्तू सोम्या तुज्या मांसान तुज्या रक्तान. संसारांतली सोबीत फुलां कशी फुलता, आसून ती तुज्या वरदान सदांच खेळटात. मन जाती मनशा प्राण चढवूच न्हय, जाल्यारय तांकां तूं सदां पोसताय. रातून दर्या पोस तूं सोम्या तुज्या मांसान तुज्या रक्तान. भुरजी तुजे जितांतली प्रितीन सोडयली, परकी लोकांक आमकां तुजे रगत वारयली. अरण्यांत ती बोब मारतना तुका आयकले,
सारखे जेवण तुझे तांता मेसवले रातून दर्या पोचतो सौम्या तुझ्या मासा तुझ्या रता देव लोका बुड्या मासलेन तुवे वाढले आज तू आमकां तुजे स्मास रगतीताय आश्रय तुजो दी आमकां सदा सर्वदा निराशेत भुरग्यांक तुज्या सोंगारी नाका रातून दर्या पोच तूं सौम्या तुझ्या मासान तुझ्या रक्तान समर्पण दिता आमचो जीव तुका वस्तू सासरी जिविताच्या काळान आमकां रातून दर्या पोच तूं सौम्या तुझ्या मासान तुझ्या रक्तान संसारान खंय सोबीत फुलां कशी फुलतात आसून ती तुज्या ओर्तान सदांच खेळटात मन जाती मनशां त्रास चड न्हय जाल्यारय तांकां तूं सदां पोसताय तातूंत दर्या पोच तूं सौम्या तुझ्या मासान तुझ्या रक्तान समर्पण दिता आमचो जीव तुका वस्तू सासमीक जिविताच्या कारणान आमकां रातून दर्या पोच तूं सौम्या तुझ्या मासान तुझ्या रक्तान प्रार्थया जेजूच्या आनी आमच्या भोवमोगाळ बापा आमच्या आत्म्याच्या तशेंच कुडीच्या सर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादी वकास जावं जशें ह्या रितीन जेजूचें मरण संभ्रमून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच सर्गार ताच्या वैभवांत ती आमकां वांटो मेळो म्हूण आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसोनियात क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन हांव तुमकां धाडटां देवाचे
अकरेचे मागणे तुझे ससायकल ये देवाचे भगवंती माये आम्ही येथाव आमच्या गरजांनी आमच्या मागण्याचो बेपर्वो करिनाका पूण सुमेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार आनंद बरी आनी सदेवी अंकवारी कथावेण मरये सर्व कृपेचे मध्यस्थिनी सा मिंगेल सा गब्रिएल आणि सा रफाएल तुम्ही समेस्त सर्गींच्या पदव्यानो मरियेच्या आंझा बोडव्यांच्या लिजना सा जुवांव बाप्तिस्ता सा पेद्रो आणि पाऊल प्रार्थुया दी सोमिया मरियेच्या बंदेराखाल सेवा करतेल्यांक आमकां दी तुजे थंय संपूर्ण भावार्थ आनी तिचे थंय पातयेनी सगळो संसार जिखोवंक सकजीत आसली दी आमकां जिवो भावार्थ मोगान भरिल्लो सर्व आमच्यो करण्यो तुज्या आपूट मोगाच्या इराद्यान आमच्या करण्या करूंक लावचो आनी आमच्या पेल्या थंय तुका सदां पळयोवंक आनी तुजी सेवा करूंक लावचो भावार्थ तीर आनी कडपा सारको हालोवंक नजो जाल्लो हे जिणेच्या कश्टां आनी वावटी मोदें आनी आमी चिंतले वा आशिल्लें जायनाशिल्ल्या वेळार आमकां थंडाई आनी दृढपण सांबाळूंक लावचो दैरादीक भावार्थ देवा पसोत आनी आत्म्याचे बचावे पासून व्हड व्हड कामांक माथे मारूंक आनी फाटी फुडें करिनासता तो पंथाक पावोवंक लावचो भावार्थ आमच्या लिजनाचो उज्या कांबो सावन एकवटान आमकां वाट व्हरून वचो सगळ्यान देव मोगाचो उजो पेटोवंक लावचो काळो कांतांनी मरणाचे सावळेंत आसच्यांक उजवाडावचो शेळेल्यांक उर्बेन पेटोवचो पातकान मरण पावल्ल्यांक परत्यान जीव करचो आनी शकी आमची समेटां समाधानाचे वाटेन चलोवन व्हरचो अशें हे जिणेचे जोस काबार जातास आमच्या लिजनान कोणूच एक सैनीक सुखान आसतना तुज्या मोगाच्या आनी महिमेच्या राजान परत्यान जमो जावच्याक आमेन आमच्या सरल्ल्या लिजनारींचे आनी सरल्ल्या समेस्त भावार्थाचे आत्मे देवाचे काकुळतीन समाधानांत विशेव घेवन दीत बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी लग्नाच्या पवित्र बनांत एकवटोवंक आशेतात हॅरिसन सुजीत पोतू हेराल्ड लोबो आनी विनीता लोबो मड्यांतर फ्रिगजीसो जॉयलिना संगी दो जॉन रबेल्लो आनी कॅथरीन क्रास्टा दर्बेवाडाची पुत्तूरची पहिली चीट गेलो त्या सोनवार आनी आयतारा मिसांचे जमल्ली काणीक 25,316 ರೂಪಾಯಿ येवंसो आयतार लितूजीक सद्या काळाचो 27avo 27వ आयतार देवस्तुती पयल्या मिसाचेर कातोलीक सभेच्या सान्यांनी सोलोवन व्हरची दुसऱ्या मिसाचेर रोजार सायबिणीक भेटोवन दिल्लो पादांव वाड्याचें फेस्त आचरण ती करतात तांणी देवस्तुतीचें मुखेलपण घेवचें ह्या हप्त्यान आमी सोमारा राखण बडव्याचें फेस्त आचरण करता बुधवारा सांव फ्रांसीस आसिसीची परब शनवारा रोजार मायेचें फेस्त आचरण करता ऑक्टोबर म्हयनो भाग्यवंत रोजारीक भेटोवन दिला आमकां सर्वांक कळीत आसा वैयक्तीक रितीन तशेंच कुटुंबांत तेरसा मरिफात मरियेची आमी ससाय मागया पुत्तूर वाड्याच्या आर्थर आनी जसिंता मेंडोन्सांचो पूत ऑस्टीन मेंडोन्सा पोरायतार देवादीन जाल्लो सोमारा मरणाची रीत चलयल्या ताका 31 वर्सां प्राय जाल्ली ससाण विशय भावाक आमी मागतना कुटुंबा बुजवण पाटयता येवंसो सोनवार ऑक्टोबर म्हयन्याचो पयलो सोनवार सांजे 4 वरांचेर कन्नडा भाशेन मीस आसा 5 वरांचेर कोंकणी मीस येदोळच कळयल्ल्या बरी येवच्या आयतारा डॉन बॉस्को क्लब पुत्तूरांच्या मुखेलपणार प्रतिभा पुरस्कार कार्यक्रम सकाळी 9:30 वरांतावन आमच्या इगर्जे सालान चलतले ह्या कार्यांत शासक मनीस अशोक कुमार राय हजर आसतलो ताका फिरगत तर्फेन आमी अभिनंदन कार्य चलोवन व्हरतले हांव तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत येवच्या आयतारा दुसऱ्या मिसा उपरांत सर्वांक डॉन बॉस्को तर्फेन कॉफी पावडराची वेवस्था आसा वाड्याच्यो जमत्यो आज सांजे 4 वरांचेर नित्यदार वाड्यांत कर्नाटका ब्लेसी डिसोजाच्या घरा 4 वरांचेर गुंड्याडका वाड्यांत उल्हास मोंतेरो आगरत बायल 4:30 वरांचेर दर्बे वाड्यांत सेवरीन मस्करिनास कावेरी कट्ट्यांच्या घरांनी वाड्याघरांनी सांगाता मेळचें
आदल्या आयतारा आमच्या फिरगेजींत आमी काजार जोड्यांचो दीस आचरण केल्लो आनी भोव अपुरबायेन तो जालो. सुमार 400 जाणांनी भाग घेतलो. हाजे मुखेलपण घेतल्या कुटुंब आयोग आनी CLCच्या सन्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी भाग घेतिल्ल्या सर्व काजऱ्यांक आनी आदार दिल्ल्या सर संघटना आनी आयोगाच्या सन्यांचो उपकार बावडटा. हे फिरगजगारांच्या गमनाक कुटुंबांनी कार्यी मांडून हाडतना कसलेंय कार्य तुमी गोड्या घरांक आपयतात, फिरगजगारांक आपयतात, खरार, रोस, काजार, घरांतो काल, भुरग्याचें वल इत्यादी तुमी वेळार विगाराक कळोवन थंयसर तारीख बरयचे, थंय नोट करून सांगाचे. वाड्याच्या गुरकाराकी वेळार तुमी सांगात जाय. एकाच दिसा एकाच वेळार एकाच वाड्यांत 2 कार्य दवरल्यार थंय घुसपट जाता की जाता न्ही. वय वाड्यांत एकलोच गुरकार आसता ताणें खंय वेचें. घरांनी एकली दोगां आसल्यार तांणी खंय वेचें. हे समस्या जातात. देखून सगळ्या गांवाक सांगून मागीर वचून विगाराक आनी गुरकाराक सांगचें न्ही, पयलें वचून ते तारीख बरय जाय. त्या वेळा आनी एक कार्य आसतना थंय कळटा तुमच्या वाड्यांत आनी एक कार्य आसा ह्या दिसा त्याच वेळार म्हणून कळटा. नाजाल्यार घुसपट जाता आसले. आमकां थोडे समस्या जाल्ले आसा ते तुमच्या गमनाक कुटुंबादारांकी थंयसर तोंदरे जावं नजो आनी बेजाराय जावं नजो, वाड्या घरांकी कोणाक येवपाक जावं नजो. देखून पयलेंच हाच्या विशयान गमन दी जाय. मोगाच्यानो आज आमच्या फिरगेजींत संभ्रम लिजन ऑफ मेरी मरियेचें लिजन मरियेचें सैन वो अपोस्तलीक मेळ आमच्या फिरगेजींत मोन्सिन्योर अँटनी पत्रावो हांच्या मुखेलपणान 1948 इसवेंत आरंभ जाल्लो. आतां 52 वर्सां आमी संपयल्यान आनी हो उत्सव अमृत महोत्सव आमी व्हरत्या संतोशान चलयता. मिसाचें बलिदान आमी भेटयलां. ह्या संदर्भार आमच्या लिजन ऑफ मेरी ताज्या अध्यक्षेन मनेस्तेन आयरीन माडटा आनी सर हुद्देदारांक सर सन्यांक आमी तांकां उल्हास पाठयता. जुबलेवाचे शुभाशय सर्वांक पाठयता आनी तांकां आदार दिला. सचेतकी जावन सिस्टर फेल्सिन बेतनी कोवेंताची सिस्टर आनी बाप स्टॅनी पिंटो सायक विगार बाप लोहीत तांचो उपकार बावडता. आज प्रधान याजक जावन मिसाचें बलिदान भेटोवन देवाचे उतराचो संदेश दिला आनी उपरांतल्या कार्यांत याजार आसतले बाप फ्रांसीस डिसोजा मुक्ती प्रकाश म्हणून तांचें पेन नेम जायती आर्टिकलां पदऱ्याप बरयता. बरोवपी तो पदऱ्याप फादर फ्रांसीस डिसोजा. आमच्या मंगळूर दियोसेसच्या ह्या अपोस्तली मेळाचो आत्मीय निर्देशक ते जावन आसात. पदऱ्यापाकी आमी देव बरें करूं म्हणटा. फादर थँक्यू. तशेंच आमच्या देशा विविध फिरगत जाता हांगासर लिजनर्स आयल्यान आमच्या भाव भयणी लिजनाची विविध फिरगत जाता आमच्या ह्या उत्सवान भाग घेवंक ह्या जुबलेवान. देखून आमी संतोश पावता. सक्कड आमच्या लिजनरींक आमी विविध फिरगत जावन आयल्यांक तुमचो उपकार बावडता आनी तुमकांय ह्या कार्यांत मोग स्वागत आमी मागता. भाव भयणीनो, आज हो संभ्रम आतां मिसा उपरांत इगर्च्या हॉलांत थंय हो उत्सव आसा. थंय काफी पळारची वेवस्था आसा. उपरांत कार्ये निमाणें जेवण आसा. सगळ्यांक मोगाचो येवकार आमी मागता. साबार दीस जावन आमी सांगून उरता आमकां ओळीक आज हो दीस ह्या संभ्रमांत वांटेली जाया. आमच्या लिजनरींक आमी उल्हास पाठयता आनी तांकां आमी बरें मागता. आमच्यो स्त्रियो पयले इल्लेशे कावजेणी नाल्यो जुबलो कसो करचो गे म्हणून उपरांत ती उर्बेन भरली. सुमार दीस न्ही म्हयने जावन तांणी तयारी केली. आखा दीस आनी रात खंयचेय संघटना पळोवना ह्या रितीन तयारी करची, ह्या रितीन प्रॅक्टीस करचे
आमच्या बहिणींनी भावांनी भोव आपुरबायेन आनी आमच्या धाकट्या पाद्रापादांनी घट्ट धरलो सोडूंक गुतना सुमार दीस तावन तो न्हिदोनात ही न्हिदोनात. आज संभ्रम इतलो बरो जावंक कारण तांची उर्बा देखून आमी संतोश पावता. सकट तुमकां अभिनंदन. तुमची देख हेर संघटनांनी घेजय मात न्ही ह्या लिजन ऑफ मेरीन जायत्यांनी भाग घेजय तुमी सादेपण घेजे भाव भयणींनी. हो एक अंतरराष्ट्रीय संघटन सगळे संवसारार 6 जण संध्या आसचो हो मेळ अपोस्तोलीक म्हळ्यार लिजन ऑफ मेरी. देखून तुमकां आमच्या फिरगस घरांत तुमी संध्यांनी एकल्यांनी एकल्या आपोवन हाडिचे गे आनी तुमचे लागीं सारतना तुमी जायत म्हणाचे येतगे. आनी अशें आमचे लिजन ऑफ मेरी आनी बळवंत करीचे हांगासर हाच्या आदीं सेवा दिल्ल्यांचोय उपकार बावडटा. आनी आतां आजच्या सन्यांक आमी सर बरें मागता. निमाणें गीत आमी गावया. भगिवंती देवाची माई विनंती कर भगिवंताचे कुर्बानी वर आमच्या दुश्मनांतले पापाचे आणि भूताचे आणि पवित्र कन्यावे. आमेन.
माय मोगाची आम्हा सर्वांची आवय देवाची वेसणार देण्याची देवांती का विसून काढली सतानी तीन कुरपेन भरली उडव्यांती का इस्पी हाडली आवय ती झाली मरियेन उतार स्वीकार केले जीवित आपले देवाक दिले जेजूक तिने संवसारात हाडले आमकां सोडयले
मोरये माये देवाच्या मंदिरा नामा नमन तुका सरगिराने सोम्याच्या रावळेरा दये तू पाव माका मोरये माये देवाच्या मंदिरा नामा नमन तुका सरगिराने सोम्याच्या रावळेरा दये तू पाव माका पाकता बीन पवित्र करबान तुझ्या जेजुराया घेतलो तुझ्या पुत्राक जेजू सोम्याक मोजा कुर्सार भेटोन दिलो मोरये माये देवाच्या मंदिरा नामान नामान तुका सरगिराने सोम्याच्या रावळेरा दये तू पाव माका जिविताच्या कानान पश्चाप माका क्रिस्ताक जन्म दिलो निवारूंच्याक म्हाका मोगान समर्पिलो मोरये माये देवाच्या मंदिरा नामान नामान तुका सरगिराने सोम्याच्या रावळेरा दये तू पाव माका दये तू पाव माका गीत गायल्या सर लिझन भयणीक देव बरें करूं. जेसून म्हणलें ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा भुरग्याचे मन आनी काळीज नितळ. आतां बेतनी इस्कोलाची भुरगीं प्रार्थना सामुखांत देवाचो आदार मागूंक मुखार येतात.
प्रार्थना नृत्या मुखान देवाची ससाई मागल्या भुरग्यांक देव बरें करूं. अलंकार केल्ली वेदी सोबोंक जाय तर मनाच्या सैऱ्यांनी वेदीर बसका स्वीकार करूंक जाय. आयच्या ह्या संभ्रमांत मनाचे सैरे आमचे मुखार आसात. अध्यक्ष सभोवचे आमचो मोगाळ विगार बाप मनादीक बाप लॉरेन्स मस्करेनस, सहायक विगार मनादीक बाप लोहित हजय मस्करेनस, मंगळूर कमिशनाचे आत्मिक डिरेक्टर मनादीक बाप फ्रांसिस डिसोजा, मंगळूर कमिशनाचे अध्यक्ष भाऊ नवीन डिसोजा, आमच्या फिरगेजीचो गोवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष मानेस जेराल्ड डिकोस्टा, कार्यदर्शी मानेस्तीन एवलिन डिसोजा, आमच्या लिजनाची सत्यतकी सिस्टर फेल्सिन, 21 आयोगाचो संयोजक मानेस जॉन डिसोजा, आमकां सर्वांक अध्यक्षीन बहीण आयरीन मार्ता, कार्यदर्शी बहीण मोनिका मार्ता हांणी वेदीक आपूण हाडिचे म्हूण विनंती करता. वेदी स्वीकार करच्या फुडें विगार बापांनी आयचें कार्य उक्तावण करीचें म्हूण विनंती करता. मनाच्या सैऱ्यांनी तांकां सांगात दिवचो. अतिथी देवो भव म्हणल्या संस्कृतेन आमी वाडोवन आसाव. हजर आसच्या सर्वांक मोगान स्वागत करचें वचपी. हांव आतां उलो दितां लिजनाची अध्यक्षीण भयण आयरीन मार्ताक. तुवें फुडें सरचें आनी सर्वांक स्वागत करचें.
म्हजो आत्मो संतोषता, देवा म्हज्या तालुकाते उल्हासता. हे मोरयेचे स्तुती गायनाचे शब्द. मोरयेचे लिजन मायदेदेव प्रेसीत आरंभ जावन 52 वर्सां संपतासतना आमच्या लिजनाच्या मनांत वळटात. येदोळूच आमी अर्गामीस भेटयलें आनी धन्यदेवाक अर्गां पाठयलीं. आतां सोलोंगसच्या ह्या सभा कार्याक तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागूंक हांव उबी आसा. हे कार्याचे अध्यक्ष जावन सोबयतात आमच्या फिरगेचेचे मोगाळ विगार बाब, मायदेदेव प्रेसिडीचे आत्मीक डिरेक्टर मानादीक बाब लॉरेन्स मस्क्रेस. हो 52 वर्साचो जुबल्यो आचरसूंक ताणें आमकां जायतो प्रोत्साह, सल्ला, सहकार आनी सूचना दिल्यात. फादर तुमकां आमच्या लिजनरी तर्फेन ह्या कार्याक मानाचो आनी मोगाचो येवकार मागता. वेदीर आसात मानादीक बाब फ्रांसीस ट्रिसोजा, आमच्या मंगळूर कमिशन लिजनाचे, तशेंच जेपू सांजुजे सेमिनरीचे आत्मीक डिरेक्टर. जायती जबाबदारी तांकां आसल्यारी म्हयन्यावार जावच्या लिजनाच्या मिटिंगाक ते हजर जातात. तवळ तरबेती मांडून हाडटात. फादर तुमकां आमी मोगाचो आनी मानाचो स्वागत मागता. आमच्या ह्या कार्याक विगारा बराबर भोव उर्बेस रितीन आमकां सल्ला, सूचना, प्रोत्साह दिवच्या आनी लोकां मोगाळ सुटसुटीत जावन आसच्या सहायक विगार मानादीक बाब लोहित अजय मस्क्रेस वेदीर सोबतात. तांकां मोगाचो येवकार मागता. आमच्या मध्ये आसात भाऊ नवीन डिसोजा, मंगळूर कमिशन लिजनाचे अध्यक्ष. फाटल्या 6 वर्सां जावन लिजनांत सेवा दिवन आसच्या भाऊ नवीन तुमकां आमच्या मायदेदेव प्रेसी तर्फेन मोगाचो स्वागत मागता. आमच्या मध्ये वेदीर आसात आमच्या फिरगेज गवळी परिषदेचे उपाध्यक्ष मनेस जेराल्ड डिकोस्टा आनी कार्यदर्शी श्रीमती एवलिन डिसोजा. तुमकां दोगांयक ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता. फिरगेजेच्या 21 आयोगाचो मनेस जॉन डिसोजा वेदी सोबतात. तांकांय आमी मोगाचो स्वागत मागता. वेदीर आसात आमच्या प्रेसिडीचे सहायक आत्मीक निर्देशकी सिस्टर फेल्सिन फर्नांडीस. सिस्टर तुमकां सर्वांच्या तर्फेन मोगाचो येवकार मागता. मायदेदेव प्रेसिडीची कार्यदर्शी मानस्तीन मोनिका मार्ता वेदीर हजर आसात. तुमकां माये मोगाचो स्वागत मागता. आमच्या मोगान मंगळूर कमिशनाच्या विविध प्रेसिडींतावन आयिल्ल्या सर लिजनरी भावा भयणींक मोगाचो स्वागत मागता. हांगासर आसात आमच्या प्रेसिडीचे आमच्या फिरगेजीचे बेतानी ब्रिजिटाईन आनी सांजुजे कोवेंताची धर्म भयणी.
तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत मागता. आमच्या मध्ये हजर आसात कॉलेज फिलोमिना कॉलेज हॉस्टेलाचे वार्डन मानदिक बाब रुपेश रवीन तावरो. तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर हजर आसच्या फिरगस गवळी परिशदेच्या संद्यांक वाड्याच्या गुरकारांक सर दानींक सरू संघटनेच्या हुदेदारांक आनी संद्यांक तशेंच आमचे वयर मोग दवरून आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव मोगाचो स्वागत मागता. परत्यान तुमकां सर्वांक मायद देव प्रेसिडेंसी तर्फेन मोगाचो स्वागत सुस्वागत. मोगाळ उतरांनी स्वागत केल्ल्या भयण आयरीन तुकाय मोगाचो स्वागत. हिका लिना मोतेरन फुलांचे जळ दिजे म्हूण विनंती करता. भयण मोनिका मार्ता आयती आसा लिजन ऑफ मेरी हाची 500 वर्सांची पिरगस मठार केल्ल्या कामाची वर्दी प्रस्तुत करूंक. वेदेर असलेल्या सर्वांक म्हजे प्रणाम. मायद देवस फिरगस पुत्तूर मोरयेचे लिजन 500 वर्साची संभ्रमाची वर्दी. मोरयेचे लिजन कातोलीक पोय सभेंतलो एक अपोस्तलीक संघटन संवसाराचेर आनी ताच्या कोट्या सक्त्यांचेर क्रिस्ताचे कातोलीक पोय सभेन कळनासतना मांडचे लढायेंत आपली सेवा दिवचो लिजनाचो उद्देश. 1920 आनी 21 सप्टेंबराच्या 7 तारखेर आयर्लंडाच्या राजधानी डब्लिन शहरांत फ्रांक डफ हाणें प्रारंभ केल्लो हो संघ पुत्तुरांत 1940 आनी 8 मोन्सिजोर पद्रावो एंटोनी बापानी मायद देवस म्हणल्या नांवाखाल 5 जाणां काजारी भयण्यांक सांगाता घेवन स्थापन केलो. त्या 5 जाणां लिजनराची नांवां ह्या परी आसात. देवादीन भयण पियाद डिसोजा, देवादीन भयण कार्मेन सिक्वेरा, देवादीन भयण रेजिना सेरावो, देवादीन भयण एडविन पिंटो आनी देवादीन भयण मेरी मस्कारेनस. ही 5 जाणां भयण्यो आतां देवादीन जाल्यांत तांकां आनी आमच्या लिजनान देवादीन जाल्ल्या सर्व सांद्यांक सासणाचो विशय मागता. हर एक आयतारा 8-15 वरांच्या मिसाच्या उपरांत 9:30 वरार आमी जमत चलयता. विगार मानदिक बाप लॉरेन्स मास्कारेनस आमचे आत्मीक डिरेक्टर आनी बेतेनी मेळाची सिस्टर भयण फेल्सिन फेर्नांडीस आमची आत्मीक सहाय्यकी जावन ह्या मेळाच्या उदारगते खातीर वावुरतात. तांचो सहकार आमी सदांच आशेता. प्रस्तुत आमच्या मेळाची उद्देदारां अध्यक्षीण भयण आयरीन मार्ता, उपाध्यक्षीण भयण फिलोमिना डिसोजा, कार्यदर्शी भयण मोनिका मार्ता आनी खजानदार भयण लिना ब्रॅक्स. प्रस्तुत
आमच्या लिजनांत दोगा भावां संगी 30 सांदे आसात. आमी लिजन सांदे आयताराचे तशेंच हप्त्यामध्ये कातोलीक आनी अकातोलीक घरांत तशेंच आस्पत्रेंत आसच्या पिडेस्तांची भेट करता. कातोलीक तशेंच अकातोलीक मरणांक आजार जावन तांकां बुजयता. गरज पडल्यार मोर नाणयता. कुमसाराची कुमगाराची गरज आसल्या गरजेवंतांक विगार तशेंच सहाय्यक विगारा लागीं विचार करून त्यो तांकां मेळाश्यो करता. हर एका म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा कोडयाळांत चलच्या कमिशम जमातेक हजर जाता. वर्साक 2 फावट जावच्या रेकलॅक्शनाक आमचे सांदे हजर जावन आत्मीक बरेपण जोडतात. सप्टेंबर म्हयन्यांत वार्षिक दीस आचरण करता. मार्च म्हयन्याच्या 3ऱ्या आयतारा आंगोण नव्यान कर आचेस कार्य चलयता. आमचे लिजन सांदे वैयक्तीक जावन तशेंच वर्साक 1 फावटी सांगाता मेळोन यात्रीक भेट करता आनी आत्मीक फायदो घेता. आमच्या पुत्तूर मायदिवस प्रेसिडीक 500 वर्सां भरलीं म्हूण सांगूंक आमकां भोव चड संतोश भोगता. आमच्या प्रेसिडीक सांदे आनिकी चड भरती जावन दीत म्हूण लिजन सांदे आशेता. आमच्या लिजन सांद्यांनी कोर्सो वावर सविस्तार वर्दी वसल्या बहीण मोनिका मारता तुका देव बरें करूंक. आमचे मदें आसात बाब स्टॅनी मनादीक बाब स्टॅनी बिमटो. तांकां ह्या संभ्रमाक मोगाचो स्वागत. मोरयेचे लिजन प्रारंभ जावन 500 वर्सां संपतात. जायत्या मलगड्या सांद्यांनी ह्या संस्थांत वावर केला. होगलीक आनी टिका तांकां आयकूंक मेळ्ळ्या. होगलीक मेळटा आसतना ती घरचे भायर फुलोवंक नान वा टिका मेळिल्ल्या वेळार ती कांय भावोंक नान. बऱ्यान वो संग तांणी हाताक हात दिवन फुडें व्हेला. आतां मलगड्या सांद्यांक मान करूंक कुशी व्हरता. हें कार्य चलोवन व्हरूंक मुखार आपयता भयण लिना मेंडोन्सा इका. सर्वांक देव बरो दीस दिवं. मोरयेचे लिजन पुत्तूर प्रेसिद आज 500 वर्सां संभ्रमच्या ह्या संदर्भार लिजनाच्या मलगड्या सांदाक मान करचे कार्यक्रम आसा केला. तांणी केल्लो वावर, तांचे मागणे, तांणी केल्ली सेवा, तांच्या सहकारा वरवीं मोरयेचे लिजन इतल्या उंचायेच्या पावंडाक पावून जिवाळ आसा. तसल्या मलगड्या सांदाक आमी मान करूंक आशेता. आयच्या ह्या बागी दिसा सन्मान आपणायतली भाव भयणींनी नांवां आपयतना दयाकन मुखार येवन मानाची बसका आपणाय जाय म्हूण विनंती करता. भयण हिल्डा डिसोजा, भयण ॲग्नेस रोड्रिगस, भयण बेनी फर्नांडीस, भयण सिसिलिया रेबेल्लो, भाव सिरिल. पहिली भयण हिल्डा डिसोजा ही 1929 नोव्हेंबराच्या 18 तारखेर जल्मली. एक शिक्षकी जावन तिने 12 वर्सां सेवा दिल्या. ही 1950 इसवेंत आमच्या लिजनाक भरती जाली. तिने लिजनाची उपाध्यक्षीण खाजनदार जावन सेवा दिल्या. ही आमच्या संघटनाची एक कार्याळ सांदो.
फाटल्या 12 वर्सांत हांव न्हू तिका मिटिंगाक येवंक जायना तरी लिजनाची सर मागणी ती तिच्या सांगातेणी सांगाता करता. देव तिका बरी भलायकी मतीक समाधान दिवन राखून व्हरून दी म्हूण आमचें मागणें. दुसरी भयण ॲग्नेस रॉड्रिगस. वृत्तेंत ती एक शिक्षकी जावन आसली. ही 1937 ऑक्टोबराच्या 9 तारखेर जल्मली. हिणें अध्यक्षीण जावन 2 अवधी तशेंच कार्यदर्शी जावन आमच्या संघटनांत सेवा दिल्या. तिची भलायकी बरी नासल्या वरवीं तिका साध्य जाताना जमत 1000 जाताली. तिच्या घरास लिजनाची मागणी करता. ती एक कार्याळ सांदो जावन आसा. देव तिका बरी भलायकी मतीक समाधान दिवन सांबाळून दी म्हूण आमचें मागणें. तिसरी भयण बेन्नी फेर्नांडीस. ही 1938 मे 22 जल्मली. ती एक कार्याळ सांदो जावन आसली. प्रस्तुत तिका मिटिंगाक येवंक कश्ट जाता जाल्ल्यान लिजनाची सर मागणी ती तिच्या कुटुंबा सांगाता करता. ती ह्या कार्याक हांगासर हजर ना. देव तिका बरी भलायकी मतीक समाधान दिवन दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा. चवथी भयण सिसिलिया रेबेल्लो. वृत्तेंत ही एक शिक्षकी जावन हिणें सेवा दिल्या. 1945 ऑक्टोबराच्या 23 जल्मली. हिणें 25 वर्सां आमच्या लिजनांत सेवा दिल्या. ती एक क्रियाळ सांदो जावन आसा. देव तिका बरी भलायकी मतीक समाधान दिवन दी म्हूण आमचें मागणें. 5वो भाऊ सिरील. हो 1948 एप्रिलाच्या 12 तारखेर जल्मलो. हो सुमार 26 वर्सां तावन ताची सेवा मोरयेच्या लिजनांत दिवन आसा. हो कोडयाळ कामिशेमाच्या मिटिंगाक हजर जातलो. फिरगजेंत वेदी सेवाक जावन सांगातास क्रिस्त प्रसाद वणसो लायक मण्यारी जावन सेवा दिल्या. तो एक क्रियाळ सांदो. देव ताका लांबावक बरी भलायकी मतीक समाधान दिवन दी म्हूण आमचें मागणें. 6वी भयण लिली वेगस. तिची भलायकी बरी नासल्या वरवीं ती हांगासर हजर जावंक ना. तरी तिचो आमी उगडास काडटा. ती एक क्रियाळ सांदो आनी सुखान आसतना मिटिंगाक हजर जातली. प्रस्तुत तिची भलायकी बरी ना. तिच्या बऱ्या भलायके पासून आमी मागया. 7वी भयण लिली पायस. ही एक क्रियाळ सांदो जावन आसा. तिची भलायकी बरी नासल्या वरवीं घरास लिजनाची मागणी म्हणटा. ह्या कार्याक ती हजर ना. देव तिका लांबावक बरी भलायकी मोतीक समाधान दिवन दी म्हूण आमचें मागणें. हांगासर हजर आसा सर मालगाड्यांक आमचो आत्मीक निर्देशक मानादीक विगार बापानी मान करी जाय म्हूण विनंती करता. हेर मानाच्या सैऱ्यांनी सांगात दिवंक उलो दिता.
मेंडोन्सा तुका देव बरें करूं. अच्छा पैकी मलगडी आसा ॲग्नेस टिचर. आतां सर्वां तर्फेन तुमची बगनां उसारी जय म्हूण उलो दिता. सगळ्यांक प्रणाम. वेदीचे रस्त्या लिजनाच्या जुबले कार्याचे अध्यक्ष जावन आसा अधिक मानाधिक विगार बापानो, मुखेल सेरे जावन आसा मानाधिक फ्रांसिसोस बापानो, वेदीर हजर आसा सोर घनाच्या मानाच्या सैऱ्यानो, लिजनाच्या सोर मोगाळ भाऊ भयणीनो, हांगासर आसा आमच्या सॉरी हांवें फाटल्यान पयलें म्हणून आसलें, हांगासर आसच्या सोर याजकानो सिस्टरानो, हीं उतरां पयलें म्हणून आसली चूक जाली. लिजनाच्या सोर मोगाळ भाऊ भयणीनो, जमलेल्या फिरगजेच्या आनी फिरगज बायल्या सोर मोगाच्यानो, लिजिनाचो मालगडो सांदो जावन लिजिनान म्हजो अनुभव तुमचे सगळें वांटून घेवंक हांव हांगासर उबी आसा. हांव लिजिनाचो सांदो जावन सर्वल्ली चड उणें 1960 काळार पुत्तूर फिरगजेन तवळ थोडे संघ मात्र आसले, पूण त्या काळारय लिजन भारी बळादीक जावन आसलें. लिजनाचे सांदे मागण्यांत उर्बेस्त काळजान कुरपेस्त जावन आसले. हांव सेंट विक्टर्सान ते दळार टिचर जावन आसली. त्या दळा फादर पत्राओ पद्राबान इस्कालाच्या सोर तरणाट्या क्रिस्तांव टिचर जाली. कंपल्सरी जावन लिजनाक सर्वजय म्हणून ताकीद दिल्ली. हांव मोहन आसून जॉयन जाल्ली म्हणच्या की फादर पात्रांवाच्या बियानसून जॉयन जाल्ली म्हणून आतां सत्य सांगूंक हांव अपेक्षीत. पूण क्रमेण लिजिनारिस्तांचे मागणें तेर्स नियाळ नितळ चिंताप सदेपण इतलें प्रभावीत जालें की मागीर लिजन आमचें म्हणलें चिंतापूच घट्ट जालें. हातूंय क्रियात्मक सांदो जावन हांव ड्युटी करताली आनी खुशेन करताली. उपरांत थोडो तेंप लिजनांत उरिल्लें हांवें गॅप काडलें. मागीर थोडे आवदे उपरांत परत लिजनाक कुडसून 2 आवदेक लिजनाचें प्रेसिडेंट जावन हांवें वावर केला. फिरगजेंतल्या लिजनाच्यो जमत्यो कोडयाळ्यान जावच्यो महाजमत्यो मरयेचो मोग मरयेचें भक्तीपण लिजनरिस्तांचो मोगाचो एकवटाचो बांद तांची सिंप्लिसिटी फिरगजेच्या गरजेवंतांगेर पिडेस्तांगेर भेटोवप सांगता वावुरचें तातूंनी नव्या इगर्जेच्या बांदपाच्या उक्तावणा वेळार लितुर्जी वावरान आमच्या लिजनरिस्तांनी दिल्लो पाठिंबो विशेश जावन आसा. लिजनांतावन रिटायर जाल्ल्या आमकां असल्या पोरण्या उडासाची सांकळ सदांच नव्या उल्हासान भरता. पुत्तूर फिरगजेच्या हर एका विगारान सहायक विगारान फिरगजेन सेवा दिवन आसलेल्या याजकांनी अत्मीक वडील जावन आयिल्ल्या सिस्टरांनी लिजनरिस्तांक प्रोत्साव दिला, मार्गदर्शन दिलां. बऱ्या कामाक पाट फुडल्या तांकां हर एकल्याक म्हजें हार्दीक दिनवास हांव पाठयतां. आमचे सांगात आसून आतां सरकार पावल्यान ती लिजनरिस्तां चडावत उडासाक येतात. आल्लू टिचरीचे आल्लू टिचरीन दुर्बळ्यांक वांटचे ते मूठ नोट लिलीबायेच्या कंथारांत आसची ती ताळ्याची मधुराय, हेलेनबायेचें ते निस्वार्थ चिंताप, लिली कॉस्टाची काम आनी दिसची ती सुडसुडाय, लुइजा टिचरीच्यो त्यो अमृक्यो हांसो आज उडासाक मातनी तांचे खातीर आमचो चड उडास आमकां सदांच उरोवन दी म्हणून मागता हांव. अखेर करच्या पयलें आमच्या लिजनांतलें एक घडी तुमच्या मुखार दवरता.
एक फावटी लिजनाचें पिकनीक दवरिल्लें कोडयाळाक 17-18 वर्सांच्या पयलींची गजाल ही सांगची हांवें. पयशांच्या फंडान पयशे नासले तशें बेच्या बसार कोडयाळ वचून थंय सिटी बस धरन आमच्या सिलेक्टेड डेस्टिनेशनाक वेचे आमचें प्लॅन आसलें. जेपो सांत आंतोनियोचो आसरो सगळो भोंवन पाटी मार्गाक पावताना कळ्ळें आमचे एकली सांदो फाटीच उरल्या म्हूण. परतून सगळें फाटलां आसऱ्याच्या त्या पोंताक पावतना कितें पळोवचें. आमची ती भयण तेंच्या एका सांद्याक बुजोवन दिवन इच दुकान गळोवन बसल्या. हे मामी पुत्तूर पावाचें न्ही गे म्हूण सांगल्यार ही उठता गी म्हाका हांगा हांच्या सांगाताच रावया म्हणून बघता बा अशें म्हूण ती म्हणाली. आमची सदावत लिजिना रेस्तेदाळाची अशिंत आसली. ऑलवेज सिंपल, इमोशनल अँड लवींग. आमच्या लिजनाचे आनी एक आपुरबाय जावन आसा नील तितकेशे उबे राव पळया. हां वो खंय आसल्यार खंय पावल्यार पुत्तूरच्या लिजनाच्या मिटिंगाक हजर जाता. नील, ऑल ऑफ अस आर प्राऊड ऑफ यू. आमी सर्वां ह्या चेरक्याक एक क्लॅप दिवया गे. लिजनाच्या 55 वर्साच्या जुबलेवाक आमकां लिजनाच्या रिटायर्ड सांद्यांक आपोवन सन्मान कर. आमचे विगार बापान आमकां विगार बापान केलां. विगार बापानो प्रणाम तुमकां. आमकां पुत्तूरकारांक एक देण्या बरें आदर्श गूण चिंतपाचे दैरादीक एक्सेप्शनली एफिशियंट असले आमकां विगार लाभल्यात. देखून तुमकां अभिनंदन फादर, तुमकां अभिनंदन. मुगाळ विगार बापान फ्रांसीस पाद्र्याबानो हय मागीर आमचे देसाचे हेर पाद्र्या हांगासर आसा जाल्यार तांकांय हांव तांचोय उपकार बावडटां. आनी ऑफिस बेरर्स हांचोय सन्मानीत जाल्ल्या सर्वांच्या तर्फेन काळजांत हांव उपकार बावडटां. मूळ अनुभवाची उतरां तुमच्या सांगाता वांटून घेवंक अवकाश दिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. परत एक फावटी तुमकां सर्वांक जुबलेवाचे उल्हास. देव बरें करूं. बोगना उसारलेल्या टिचेर तुका देव बरें करूं. वारे वा म्हणया सबस्के पाठोवन बरें मागया. कित्याक आमच्या लिजन्स संघाक 25 वर्सांच्या की 37 वर्सां लिजनाचे संदेशावन वावर दिला. तांकां गौरव पाठोवंक मुखार येता भयण पावलीन तावरो. वेदीचेर आसच्या याजाक भावानो, मानाच्या सैऱ्यानो, सर म्हज्या लिजान भाव भयणीनो, तुमकां म्हजें वंदन. पुत्तूर मायदेवोस प्रेसीद आज 55 वर्सांचो संभ्रम आचारसूंच्या ह्या संदर्भार ह्या संघटनांत 25 वर्सांच्या की चडी सेवा दिल्ल्या भयणीक मान करचें कार्य आसा केलां. हांच्या पैकी पयले भयण लिना मोंतेरो, ती आमच्या लिजनान सुमार 30 वर्सां जावन सेवा दिते आसा. एका अवधेक उपाध्यक्षण जावन तिणें सेवा दिल्या. ती एक क्रियाळ संदो. तिचो वावर ह्या संघटनांत आनीक बळदीक जावन दी आनी तिका देव बोल भलायकी दिवन दी म्हूण मागया. दुसरी भयण सेवरीन सिक्वेरा, ती सुमार 25 वर्सां आमच्या लिजनांत कळमीत नासता सेवा दिते आसा. तिणें एका अवधेक अध्यक्षीण आनी कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या. ती क्रियाळ संदो. तिची सेवा मुखारी अशीच आमकां लिजनाक दिवंक
देव तिका बरी भलायकी मदीक समाधान दिवन दे म्हण मागता. तिसरी बहीण मोनिका मारता. ती सुमार 20 आनी 6 वर्सां तावन सेवा दिते आसा. वृत्तेन ती एक शिक्षके आमच्या लिजनान प्रस्तुत ती कार्यदर्शी जावन सेवा दिता. तिका लिजनान सेवा दिवंक बरी भलायकी देव दिवन दे म्हण मागता. चवथी भयण फिलोमिना रासता. ती सुमार 25 वर्सांच्या चडयेत ह्या संघटनांत क्रियाळ जावन सेवा दिते आसा. तिणें सेवा दिल्ल्या ह्या वर्सांनी 2 फावटी अध्यक्षीण जावन 4 फावटी कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या. तिच्या सेवेक आमच्या लिजनान मुखारसून देव तिका बरी भलायकी समाधान दिवन दी म्हण मागता. माय दे देवस प्रेसिडच्या डिरेक्टर बाप मनादेक लॉरेन्स मस्करेनसांनी येवन तांकां मान करचें. मान करचें. सर्वांनी येवन मान करूंक लावचें. आता फिलोमिनाक रासता इने हिची बोगनां उसारूंक उलो दिता. वेदीचेर आसच्या याजक बापानो, मनाच्या सैऱ्यानो, सर प्रसिद्धीच्या संध्यानो, सर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक म्हजे प्रणाम. पुतूर प्रेसिद आज 52 वर्सां संभ्रमच्या ह्या संदर्भार ह्या आमच्या संघटनान 25 वर्सांच्या चडी सेवा दिल्ल्या भावा भयणींक मान करचे कार्यक्रम आसा केला. हांच्या सर्वांच्या तर्फान हांव थोडीं बोगणां तुमचे मुखार दवरूंक खुशी व्हरतां. बेतेनी मेळाची देवादीन भयण सिस्टर डॉलरीन तिणें म्हाका ह्या मेळान भरती जावंक उत्तेजन दिलें. ती आतां ना तरी तिचो उगडास काण तिच्या आत्म्याक सशनाचो विशय मागता. हांव 1997 नोव्हेंबरान ह्या मेळाक भरती जाली. ह्या मेळाक भरती जाले उपरांत म्हजे थंय मस्त बदलावण जाली.
मागण्याची रूच चडली, मोरयेचे भक्तीपण चड जालें. आलतारी मुखार रावून वाचोंक म्हाका धैर्य मेळ्ळें. काल्तिकायेन सोंसणिकायेन जेवंक शिकली. हर एका आयतारा आमचें लिजन मिटींग जाता. एका हप्त्यान मिटिंगाक कितें सुकलें जाल्यार कितेंय म्हजें तें उणेंपण बगता. त्या हप्त्यान मतीक समाधान आसना. म्हज्या घरान थोड्या वर्सां पयलें थोडीं व्हडलीं अवघडां जाल्यान. हांचे पैकी एक घडीत तुमचे सगळे वांटून घेवन हांव कशी व्हरतां. अचानक जावन आमच्या घराक वस्तूर घालनासल्या दोरयेक उजो लागता. नळ्यांचें घरतें. एप्रिलाच्या 2 म्हयनो तो. सुमार 4 वरां जाताना किटाळ वस्तुराक उसळटा. आमी सुमार 6 वरां उपरांत पळयतना लुकटां पुराय पेटोवन आमच्या घरांत गोबरांनी भरला. तरी आमच्या घराक कितेंच बाधक जावंक ना. मोरयेन देवा कडेन मागून ह्या अवघडांतलें आमकां राखलें म्हणून हांव संतोश पावतां. असलींच आनीकय 2 घडितां जाल्यांत हर एका अवघडा वेळार मोरयेन आमकां राखलां. तशेंच आमच्या कुटुंबान आमी कितें आशेल्यार तें आमकां सर मोरयेन देवा कडेन मागून आमकां दिलां. कशें म्हाका मोरयेन ह्या मेळांत रिगले उपरांत बरें केलें गे, तशेंच आमच्या उरल्या भाव भयणीक एक ना एका रितीन बरेंपण जालां. हें आमचें संघटन आनीक बळादीक जावन आनीक चड आनी चड संदे ह्या मेळान भरती जावन दीत म्हण म्हजें मागणें जावन आसा. ही म्हजी भोगणां तुमचे संगता वांटून घेवंक अवकाश करून दिल्ल्याक देव बरें करूं. बोगनाक उसारलेल्या भयण फिलोमिनाक क्रास्ता तुका देव बरें करूं. आतां सहायक विगार बापा उलो दिता थोडे गेम्स करूंक. गुड मॉर्निंग. तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस मागता. पावनशा वर्सांच्या संभ्रमाचे सुभाशय तुमकां पाठयता. थोडे गेम्स म्हाका करूंक सांगल्यात, थोडे लक्की गेम्स. आज आमी लिजनाचो पावनशा वर्साचो संभ्रम आमी करता. ह्या संदर्भी हांवें चिंतलें मोरयेचे थोडी सवालां विचारल्यार बरीं आसात म्हणून. न्हय गे. पयलो खेळ जावन आसा मोरयेच्या फेस्ता विशांत. तुमकां जाप गळीत आसल्यार तुमी हात वयर घाल. सो म्हाका 1-2 वॉलेंटियर्स आसल्यार बरें. कोणे हात पयले उखल्ला म्हूण पळोवंक. कोणी दोगां रावतात गी इतल्यान. आमची कार्यदर्शी पळयता आनी संयोजक आसात हांगा तो न्हू पळयतात कोण पयले हात वयर घालतात म्हणून. सवाल, कोण पयले हात वयर घालतात तांकां जाप दिवंक अवकाश. आमी मोरयेक इस्बी हाडिल्लें फेस्त आचरण करता. केदाळा आचरण करता. थंय झिना गोवियस टिचरीन हात वयर उखल्ला. दुसऱ्यां कडेन विचारूंक ना, तुमकांच विचारले सवाल. मार्च 25 आनी करेक्ट आन्सर. तिका एक इनाम मेळटा. मार्च 25 हाचें लॉजीक गोत्ता की तुमकां? मार्च जेजूचें जल्म फेस्त केदाळा डिसेंबर 25. 9 म्हयन्या पयलें एक्झॅक्टली 9 मंथ्स पयलें आमी मोरयेक इस्बी हाडिल्लें फेस्त आचरण करता. भोव लॉजिकली तें सेट केलां. एक बाळशें गर्भांत 9 म्हयने आसता. मार्च 25 मोरयेक इस्बी हाडिल्लें फेस्त. तर डिसेंबर 25 क्रिस्मस आमी आचरण करता. दुसरें सवाल फेस्ता विशांतच. डिसेंबर 8 तारीखेक आमी एक फेस्त आचरण करता मोरयेचें. खंयचें तें? थंयसर सिस्टरीन हात वयर घाला. दुसऱ्यांक सांगा नाका, तुमीच सांगा. इमॅक्युलेट कन्सेप्शनाचें फेस्त.
मोरयेचे पाप कत नासतना गरबी सांबाळिल्लें फेस्त आमी आचरण करता. सिस्टर लॉरेटा तिका ह्या सवालाचें इनाम वेता. थंयसर कोणी बरोवन दवरचें. ओके, फेस्ताची सवालां मस्त आसात पूण इनामां तितली नात. त्या देखून दोनूच सवालां. नेक्स्ट गेम. नेक्स्ट मोरये संबंदी हो लक्की गेम. आनी तूं कोणें नांव दवरलां तांकां चान्स. मोरये संबंदी कोणाची नांवां आसत तर तांणी उबें रावचें. मस्त जाणां आसात तर कोण मलगाडी आसात तांकां इनाम. मोरये संबंदी मारिया जावंक पुरो, मेरी जावंक पुरो, लूर्द तशें. उबी रावा, उबी रावा. मीरा जाता गी ना, जायना. तुमचे लॉरेटा. लॉरेटो माय. मेरी लॉरेटा, शार्लेट मेरी, मारिया, मेरी पीटर. थंय एकली आसा. हांगा एकली आसा मेरी डिसिल्वा. मेरी. ओके, आतां हांवें पयल्यान सांगलां, बरें जालें. मस्त जाणां आसात. कोण मलगडी आसात? तुमकां एक पटी मेळ्ळा न्ही, एक इनाम पुरो. नेक्स्ट दुसऱ्यांक दिया. सेकेंड मलगाडी हांगासर आसा. तुमचें नांव मेरी पीटर. मेरी पीटर. हिका या मेरी पीटर. मेरी पीटर. मोरयेचें पुरोस्ता. शक्तीनगरांतावन मेरी पीटर शक्तीनगरांतावन तिका हें भोवमान वेता. मोरयेचें पुरो. एक नेक्स्ट सकाळांक एक करया. सकाळां उबी रावा. एक 2-3 मिनटां तुमी पार्टिसिपेट करियेत. देव बरें करूं. गेम असो आसा, 2 एक्शनां आसात. हेड आनी टेल म्हणून. हेड आनी टेल. हांव रेडी म्हणटा आसतना तुमी दोनां भितरलें एक एक्शन करचें. हेड म्हळ्यार टेल तुमकां एक शिमटी करची आनी तुमी उबें रावचें. हांव म्हज्या कडेन कॉयन आसा, हांव टॉस करतां. कॉयन टॉस करतां आनी तूं हेड आनी टेल आसा न्ही गे, आनी तूं टॉस जावन खंयचें येता ती आयिल्लीं आवट जातात. तुमी पार्टिसिपेट करियेत पूण म्हाका मायक धरूंक जायना. रेडी गे. दोनां भितरले एक एक्शन करा. सकडांनी करीचे. एकच मांड्या वयर धरीचे नातल्यार एक शिमटी करीचे. कोणाक शिमटी जाय शिमटी करा, कोणाक मंडो जाय मंडो करा. ओके, रेडी न्ही. सकडांनी करीचे. मागीर बदलूंक ना टॉस घाल्ल्या उपरांत. ओके, कोणाक सकडांक शिमटी आसा पळया पूर आवट जातात. बसा. शिमटी धरिल्ली आवट जातात. शिमटी सारके धरीचे. ओके, नेक्स्ट एक्शन चेंज करियेत तुमी. नेक्स्ट रेडी. खंयचेंय करियेत. मांडो धरल्यान मांडो परत्यान धरियेत पूण सकडांनी करीचे. तुमचे मांडो मांडो सकड्यान धरला न्ही. रेडी गे. ओके, खाले म्हणटात. मांडो आसली पूर आवट. हेड पडला. ओके, आनी इल्लीं जाणां आसात. रेडी. नेक्स्ट करा. एक्शन करा. धरलें गी सकडांनी. ओके, रेडी. काले म्हणटात. हेड गी टेल. विगारा घुमटी जाय खंय. हेड. कोणें माथ्या वयर हात धरला ती आवट जातात. आनी इल्लीं जाणां आसात गे म्हणणें गे. इल्ले मुखार येतात गी. इल्लीं जाणां आसलीं मुखार या. सकडां पळोवन दी तुमकां. तुमकां मांडो आसा गी, तुमकां शिमटी आसा गी म्हणून.
लाईन करा, एक लाईन करा लोकांक पळोवन. ओके रेडी ॲक्शन. झाले न्ही सगळ्यांचे. ओके काले म्हणटात तेल. कोणाक शिमटी आसा, शिमटी कोणें धरल्या ती आउट जातात. ओके रेडी नेक्स्ट चेंज ॲक्शन. रेडी न्ही. ओके आतां हेड आउट. तिका भोवमान ओडोल मेळ्ळा तशें आउट जाली. ओके 5 आसात आनी 2 इनामां फर्स्ट एंड सेकंड. ओके ॲक्शन. आतां टेल आयल्यार फर्स्ट प्रायज मात दिता हांव. ओके येस. आयल्या काले सांगतात टेल. टेल आउट जातात. हेड धरल्ली फिलोमिना टिचर की फिलोमिना तिका हें प्रायज मेळटा. सेकंड प्रायज ना. प्रायज उरला. आनीक प्रायज उरला न्ही. करया इल्लें 20 जाणांक इल्लें करचें न्ही. हांव आतां एक नंबर सांगता तुमकां, मोबायल नंबर सांगता. ते नंबर तुमी तुमच्या कॉन्टॅक्ट लिस्टीक घालीचे आनी वॉट्सॅपांत हाय HI म्हणून तुमी धाडिचे. कोणाचे फर्स्ट HI हाय रिसीव जाता तांकां प्रायज मेळटा. फर्स्ट रिसीव जायचे. कोणाक सक्कड मोबायलांत इल्लें यूज करूंक वता, ॲड करूंक वता तांणी करचें. तुमचें कॉन्टॅक्ट ॲड करचे कडेन वचा. केलें गी. नंबर 8296839886. 8296839886 हे नंबर ॲड करा आनी वॉट्सॅपांत हाय म्हणून धाडा. कोणाचे हाय फर्स्ट रिसीव जाता तांकां इनाम वेता. फास्ट कोण करता पळया. फास्ट कोणीय जाता. स्टेजीर आल्ल्यानी करयेत. जालें गी. सेंड आयलें गी. ओके येस. रिमोनी मारताक ह्या खेळांत प्रायज वेता. येस बरोवन दवरतात न्ही गी. ओके आनी एक प्रायज उरलां गी. उरलें आनी हाय धाडलें गी. पुरा डिलीट करा. ओके नेक्स्ट एक गेम. आनी एक प्रायज उरला न्ही वडोलचेचें. आतां 0 to 100 तुमकां कोत्ता न्ही. 0 to 100 म्हाका तुमी सांगायचे 0 to 100 म्हणसर कितले 9 आसात, कितले 9 आसात. कोण पयलें सांगता करेक्ट सांगता तांकां भोवमान वेता. 19 10 11 10 10 20 17 19 9 1 19 11 12 18 11 19 ऑलरेडी म्हाका जाप मेळ्ळ्या जाल्यार हांव विचारचें. 20 18 11 20 20 ओके सारकी जाप आसा. 20 सारकी जाप आसा. 20 आनी फर्स्ट सांगिल्लें थंयसर ब्रायनान.
ताका तें प्रायज वेता. ओके येस ओके देव बरें करूं. सो प्रायज हाडली मुग्धली. कशें कशें म्हण सांगचें की 20 9 19 29 39 49 59 69 79 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 आनी 2 ಒಟ್ಟು 20. ಓಕೆ ಹಂಗೆ ಸರ್ ಗೇಮ್ಸ್ ಮುಗ್ದದ ಅದು ಪ್ರೈಝ ಮುಗ್ದಲ್ಲಿ. खेळ सोलोनिल्ल्या विगार बाप सयाक विगारांक देव बरें करूं. आमी सर्व बिजी आसता. जायतें काम आसता. कितलें बिजी आसल्यार लिजनाच्या मिटिंगाक सुका नासतना हजर जाल्लीं जायतीं आसात. तांकां आनी तशेंच खेळांत जीक आपणायल्यांक आनी लिजन कुटुंबान शिकपांत साधन केल्लें आसा तांकां सर्वांक प्रोत्साहदायक काणीक दिवंक खुशी व्हरता. तशेंच 52 वर्साच्या संभ्रमा तर्फेन खेळ मांडून हाडिल्लो. तशेंच आतां थोडे खेळ आसा केल्ले तांची आतां नांवां वाचूंक मुखार येता. भयण लिना सेरावो. पावनशे वर्साच्या जुबलो संभ्रम संदर्भी लिजनाच्या भयणींक लकी गेम आसा केल्लो. त्या वेळार जिखिल्ल्यांची नांवां ह्या परी आसात. तांकां जेजेच्या मुर्ये लिजन संघटनाचो आत्मीक डिरेक्टर मानादीक बाप फ्रांसीस डिसोजा आनी भोवमान वितरण करीजे म्हूण विनंती करता. पयलें भोवमान आपणायता फिलोमेना डिसोजा. वेलकम. दुसरें भोवमान आपणायता फिलोमेना क्रास्ता. यें सोमा वयर करीत काय. तिसरें भोवन आपणायता जेस्सी लोबो. जेस्सी सुको नासतना मिटिंगाक हजर जाल्ल्यांची नांवां ह्या परी आसात. तांकांय फादर फ्रांसीस डिसोजा तुमी भोवमान वितरण करीजे म्हूण विनंती करता. फिलोमेना डिसोजा, आयरीन मार्ता, सिसिलिया रिबेल्लो. आसा केल्ल्या स्पोर्ट गेमांत विजेत जाल्ल्यांची नांवां आपयतना तांणी मुखार येवन भोवमान स्विकार करचें. हांकां मानादीक बाप विगार बापांनी
बहुमान वितरण करीचे म्हणून विनंती करता. विगर बापांनी नाव ह्या परी आसात. टीचर जिना गोवियस, सिस्टर लोरेट्टा, मेरी पीटर शक्तिनगर, फिलोमेना डिसोजा, रिमोनी मार्ता, फ्रायन सिक्वेरा, शिकपंत साधन केल्ल्या रिमोनी मारताना पुढे सरचें आता आणि बहुमान स्वीकार करचें. हांकां कम्युनिटीचे अध्यक्ष भाऊ नवीन डिसोजा हांणी बहुमान वितरण करीचे म्हणून विनंती करता. रिमोनी मारता. बहुमान वितरण केल्ल्यांक म्हजे धन्यवाद पाठयता. देव बरें करूं. बहुमान स्वीकार केल्ल्यांक तशेंच वांटल्या विगार बापांक देव बरें करूं. तोंडार हांसो आसल्ल्याची वळख करून दिजे म्हणना तांकां सगळ्यांकी स्वागत आसता म्हणटा शेक्सपियर. तशेंच आयच्या मंगळूर कमिशनाचे लिजनाचे अध्यक्ष भाऊ नवीन डिसोजा. आतां तांचे हांव संदेश. पुतूरचे विगार मनादीक बाब लॉरेन्स मॅस्करिनेस तशेंच लिजनाचे आत्मीक डायरेक्टर सहायक विगार मॅस्करिनेस लोहित मॅस्करिनेस तशेंच हांगा मस्तो ह्या जागा आसात दैन भयणी पिरगज उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयरीनबाई आमची लिजनाची पुतूरची उपाध्यक्ष तशेंच वेदिराजच्या आमच्या मोगाळ कमिशनाचे आत्मीक डायरेक्टर मनादीक बाब फ्रांसीस डिसोजा तशेंच हांगा पयसतावन आयिल्ली आमची बसार 38 जाणां विविध प्रसिद्धतावन आयिल्ल्यान मोगान ह्या कार्याक तांकां तशेंच पिरगज गवळी परिशदाचे संदे हांगासर आसात तांकां हांव स्वागत करता. तशेंच म्हजो संदेश दिवंक हांव अतिरेकता. आज हो ओर्तो संभ्रमाचो दीस 52 वर्सां 75 इयर्स म्हळ्यार प्रायज जाली म्हूण दिसता बेगिनी. 75 म्हणटना इल्लें अस्कत म्हूण चिंता. लेगीन हांगा 75 इयर्स म्हणटना एक बळवंत म्हूण आमकां दिसता. आमी हांगासर पळयली प्रायवंतां 75 वर्सां थोड्यांक जाल्यांत केदळा 48 इस्वेंत तांचो जल्म जालो. हांगा प्रसिद्ध युक्तावण जाली तशेंच मुख्य अवधेक लिजनाचो हांगासर जल्म जालो म्हूण चिंतेत. कशें 75 इयर्स जल्म जालो ह्या प्रसिद्धीक. ह्या जल्माक मुरयेन पयल्यानच विंसून दवरला कोण ह्या प्रसिद्धींत जायजे सांदे जायजे म्हण. आनी हे तुमी 5 जाणां विंसून ती आज पर्यंत ती नांवां बरयल्यांत.
लिजनान तें वर्तें बग जावन आसा. ही 5 नांवां आनी मर्शंजर बापांचो तुमी पात्रांव बापांचो तुमी उडास केलो. हें व्हडलें भाग. आज आमी देवाचें उतर आयकल्लें शेतां काम करूंक दाका मोळांत एक म्हाका संदेश मेळ्ळो कितें म्हळ्यार 2 दाका पुता आसले, एकलो वेता म्हूण सांगलो वचूना आनी वचोंक नातलो तो गेला. हे म्हूण विचित्र काम देवाचें आनी मोरयेचें. आमी सगळीं जाणां 75 वर्सां जावन ह्या लिजिनांत तुमी सेरवल्यात आनी हें जावनच आसा. थोड्यो प्रसिद्धी तुमी उक्तावण केल्यो मात्र बंद जाल्यो. मात्र 75 वर्सां तुमी सपनां जियेल्ली ती अखेर पर्यंत तुमी ते पाळल्यात. त्या देखून हो संभ्रम करूंक आमकां तो अवकाश. आनी हे आमकां व्हडलें भाग हे लिजिनरींक. कित्याक लिजिनरी म्हळ्यार एक मोरयेचे सैनीक आनी मोरयेचे सैनीक म्हणटना आमी एक बलवंत आमचे हातेर म्हळ्यार कोंत आनी त्या हातेरा वरवीं आमी कितेंय करूंक साध्य आसा आनी आमचें मागणें मरी माय आमचें मागणें आयकता. त्या देखून हो व्हडलो संभ्रम केल्ल्याक पयल्याक तुमकां प्रसिद्धीक हार्दिक अभिनंदन. तुमकां एक ताळयो पेटया. हांगा आसल्या सर प्रसिद्धीच्या हुद्देदारांक पुत्तूरपाचे 30 जाणां हांवें पळयलें आयकलें. हे व्हडलें भाग 30 जाणां आसची. आनी हे तुमकां आत्मीक डायरेक्टराक एक सभासकी. हे आमच्या लिजन हांगासर सुरवात जावन येदोळ पर्यंत सांबाळ वेळ्ळ्या खातीर आनी मुखार तुमी मुखार 100 वर्सां मुखार चलोवन व्हरतल्यात म्हणून हे म्हजो भरवसो. तशेंच आज व्हडल्या संभ्रमांत तुमी मान केलो आनी तें एक म्हाका बरें लागलें तें जावन आसा तांचें टेस्टमनी. हें कित्याक म्हळ्यार खंयचे स्टोरी कांय न्ही, तांणी तांची टेस्टमनी दिली. भयण एग्नेस वैगिनी भयणीन बरे तरान तिणेंत बरयल्लें. वैगिनी तुमींत बरयल्लें. म्हजो डॅडी बरयतालो 82 वर्सान. आत काम पुणटालो अशें. तो कॅरिस्मेटीक आसतालो. ताचे आत कांपल्यार तो बरयतालो. तशेंच म्हाका अक्षरां पयसतावन दिसली तुमची ती बोगना. हांवें पयर म्हजी टेस्टमनी दिल्ली. हें टेस्टमनी मस्त इम्पॉर्टंट जावन आसा. तें आनी एकाक प्रेरण जाता. तें आमचें प्रेरण आमी हेरांक दिता आनी तें प्रेरण आमी घेता आनी त्या देखून आमी प्रेरण घेतल्या वरवीं आमचें जिवन चेंज जाता. आमी बॉर्न अगेन म्हणटा. आमी पोटा भितरेचे न्ही. आमकां त्या उतरांत आमचें नवें जिवीत रचूंक आमी शकता. त्या देखून आमी एग्नेस बायक सभासकी पटयता तुमची टेस्टमनी दिल्ल्या पासून. तशेंच आमची आनी एक बायन फिलोमिना बाय ती म्हाका बारी वळखीची. ती हांव लास्ट टायम हांगा आयलां. ती कमिशनाक ती येताली मिटिंगाक म्हयन्यांत एक पाटी. पयस जाल्यार पुत्तूर तावन मँगलोर येवचें इजी न्ही कोणायकी. कित्याक तातूंत आसचें आनी कार्यगतीत सहाय आनी कार्यकारी संदे आसचे मस्त. कितें म्हळ्यार मुरयेचो ते स्पिरिटान थोड्यांक प्रायवन जाल्यार तांकां ते आमचे कार्मीन बाय म्हूण आसली केलराय. ती 4 वरां मिटींग जाल्यार 2 वरां रेडी जाताली आनी ते बसताली बस स्टँडार. आतां ती देवादीन जाल्या तरी तांकां उर्बेस्त म्हळ्यार एक घरांत थोड्यांक उलोवंक कोणी ना. प्रायवंत घरांत दोगांय आवय बापाय कामां येतात, भुरगीं कामां येतात, कोणी ना. एकसोरेत भुरगीं आसतात. त्या देखून मोरयेचें लिजन हप्त्यांत एक पाटी मिटींग म्हणटना तांणी उर्बेस रावतात. ते हप्त्याचें चिंतून रावतात. बुधवारा या बेस्तारा या मंगळारा खंयचो दीस गी वेता त्या तावन आमी वचत त्या मिटींग हजर जायचे. आनी वचनातल्या वडोल आयकले वचनातल्यार कितले बेजाराय जाता. मिटिंगाक वचना जाल्यार कितली खंत जाता तें आसता. आमी कशें आतां बसार 6 वरां रायल्या थोड्यांक न्हीदच पडना खंय. कित्याक 6 वरां बैसार केदार बस सुट्टा गी म्हणून तर रातीक 1 वरां 2 वरां राखून हाडलें आनी कोणाक जाग जावचें आसा. तशें तें कालसांत बोगचें उमाळ्या कितें आमी आमकां तें कालसांत बोगस कितें आमी करता ताका फुल्ल आमी इंट्रस्ट काणून आमी केल्यार तें खंडीत हें आमकां. आनी हांगासर ही स्टेज पळयतना तुमकां कशें दिसता. हांवें पत्रापाक येताना म्हळें हें कॉर्पोरेट खंयचें फंक्शन आसतलें बिर्ला टाटाचें फंक्शन आसल्यार असेंत वेदी सोबयतात. कित्याक आमचें लिजनेल्लें दुबलें आमचें मागणें मात्र
मात हांव चिंता पुत्तूरची मस्त दानी आसात आनी बरें दिसतात आज साडये न्हेसोन ते आमकां एक अभिमान आनी एक भोगता कितें गी म्हळ्यार आमी खंय सरगार आसा गी म्हूण बोकात एक म्हाका थंय वयर बसूनच बगलें आमी मोरये सांगाता उक्तावण बुकांत तुमी रेवल्युशन वाचल्यार तें पुरा ते सरगाराजांत आमी जियेताल्या मोरी माय सांगाता आमी आसतल्या म्हणून तो एक भरवसो त्या देखून आमी अत्रेगून रावया आनीक एक पत्रपान सांगलें आनीक लिजिनरी तुमी भरती करा 75 वर्सां जाल्यार 75 जाणां मनी तुमी लिजिनरी आसाच ते म्हजी अपेक्षा आनी सडावत आमी लिजन विस्तारण जावंक आमी एका लिजनारी प्रयत्न करूंक जाय कित्याक आमकां आनी एकलो दितना मोरये मायक आमकां दितना आमी आमच्या सैनीक आमकां लिजनांत सरवतना आमकांय तें आशिर्वाद भोगता तांणी तेर्स म्हणटाना तें आशिर्वाद आमकांय मेळटा म्हणून आमकां एक भरोसो आसा तर हांव उलो दितां एक दुसरे प्रसिद्धींत आयिल्ल्यांक हांगाच्या पुत्तूर प्रसिद्धींत आयिल्ल्यांक तुमी लिजनरींत भरती जावन सेवा दिया हें माया मोगाचें हें बरें कार्य आनी आमकां सरगार आजार मोरी माय कशें सरगार कुडी आत्म समेत सरगार गेली ती आमकां सरगार आजार आपोवन व्हरता म्हणून एक विस्वास दवरून ते आमी न्हू आमकां मोरी माय कदेलाच उणेपण आमच्या कुटुंबांत घालची ना अशें तशें मस्तो आमी आयकलां आनी मोरी माय दिश्टी पडटा हजार जाग्यार तुमी दिश्टी पडला पळयलां मू आयकलां दिश्टी पडटा आमच्या कुटुंबांत आमच्या वाड्यांत आमच्या पिरगजेंत मोरी माय आमकां हात धरता केदल आमी कोण धरना तेच म्हणटा मोरी माय आमच्या सांगातास आसा ती आमकां राखता आनी सांबाळटा म्हण म्हजो भरवसो त्या देखून हांव ह्या दिसाक तुमकां सभासकी पेटयतां आनी सर लिजनरीक हांव बरें मागतां देव बरें करूं देव बरें करूं भाऊ नवीन तुमच्या प्रोत्साहदायक उतरांक आमचे फिलोमेना कॉलेजीचे पीयू कॉलेजीचे प्रिंसिपाल मांडारीक बाप अशोक रायन तुमकां ह्या संभ्रमाक मोगाचो येवकार मागता सदां सुसुडीत आनी सर क्षेत्रांनी उर्बे भरीत सर वांगवळखीचे आनी मोगाचे मंगळूर लिजन कमिशनाचे आत्मीक डिरेक्टर मांडारीक बाप फ्रांसीस डिसोजा तुमी तुमचो संदेश दिजय म्हूण विनंती करता अमृतोत्सव सुवाळो 75 years माय देवस पिरगज पुत्तूर संभ्रम संतोषू आचरण असले वक्ता आयचे मुखेलपण घेतिल्ले अध्यक्ष भोवमानाधिक लॉरेन्स मस्करिनस ह्या फिरगेचे विगार तांचे सहायक मानाधिक लुईत मस्करिनस हांगासर आमचे संगी अदरस्से बाप रायन बाप स्टायनी मंगळूर दिसच्या कमिशन अध्यक्ष भाऊ नवीन ह्या फिरगस उपाध्यक्ष वेदी असली सिस्टर तशेंच सामंत्री सैरी मोगाचेणू लिजनर्सणू आनी मुजे सांगाता आनी हांव तांचे सांगाता कोडयाळतान आयिल्ल्या लिजनरी भावनी भयणीनो संतोष समाधान संभ्रम म्हळें 500 वर्सां एका संस्थ्याक लांब म्हूण दिसतात 500 वर्सां एका मनशाची प्राय उतर म्हूण दिसता म्हातारे म्हूण दिसता बोळ उणें जालें म्हूण दिसता तांक ना म्हूण दिसता आनी जायना म्हूण दिसता पूण एक संस्थो वाडोवन येता आसतना ताचें बोळ सडटा एक बिल्डींग 500 वर्सां जाता आसतना ताका डेप्रिशिएशन म्हणटात एकाउंटाचेर गोत्ता आसा म्हळ्यार ताचें बोळ उणें जाता पयल्यांचे इतलें ताका वॅल्युएशन आसना आनी त्या देखून पूण हाका एक संघटन म्हणणी आमचे एक मेळ सम्मेळ
संघटन म्हळ्यार येवचें आनी ताणें वचयत येवयत. पूण आमचो एक भक्तीक मेळ पायस एसोसिएशन 103 years 103 वर्सां चरित्र पळया बरोवन घाल्ली तसली. आनी हें केदळा सुरू केल्लें हाचें पातळ 103 वर्सां आदीं डब्लिनच्या आर्चडिओसीसींत. आनी तो काळ जावन असलो दुसरो माजूस काळा उपरांत दुसरें माजूस 1914 to 1918 हें लिजन सुरू केल्लें तसलें 1921 विशवेन 1921 7th September आमच्या मरयेच्या जल्मा दिसाच्या आदले दिसा म्हणटी आदले दिसा. आनी संतोस कोणें सुरू केल्लें तुमचें तसल्या लायक एका भावान माफ करी जाय भावान सुरू केल्लें. आनी कित्याक सुरू केल्लें म्हूण तसलो काळ कश्टांचो झुजा उपरांतलो मनीस कश्टारलो सगळ्यान एका रमणीचें निरासपण उपजाल्लें देवा थंय मनशां थंय. आनी असल्या काळार थोडे तरणाटे ह्या डब्लिन म्हणल्या शहरांत एक कडेन सांगाता बसून सांजेर गजाली काडटाले. 2-3 दीस गजाली काडल्यो. मागीर थोड्या दिसा उपरांतांतल्या एका तरणाट्यान फ्रँक डप म्हळें आमी असल्यो सुक्यो गजाली केदो म्हणसर काडयेत देखून फाल्यांतान आमी तेच म्हणया हांगाच बसून तुमी येवचें. आनी अशें फ्रँक डप म्हणलो लायक तरणाटो ताणें तेर्सा मुखांत हें लिजन सुरू केलें. तेर्स म्हणलो उपरांतल्या दिसांनी मरयेची माज हाडली एक मेज हाडलें ताचेर लुगाट घालें. तुमी आज पळयलां इगर्जेंत वॅक्सेल म्हूण उबारलें तसलें सक्कड मांडावळ केली आनी भोंवतणी बसले. ताका एकलो याजक मेळ्ळो तांच्या वळखीचो. ताका ताणें सांगाता घेतलो थोड्यो स्त्रीव मेळ्ळ्यो. मगाचे न्हू 103 वर्सां आदीं सुरू जाल्लें लिजन आज सगळ्या संवसारांत विस्तारलां. हजारांनी भावांनी भयणी लायिका ह्या लिजनांत आसात. आनी लिजन सगळ्या संवसारांत विस्तारलें तसलें आज तेर्सा मारिपात बऱ्या जिणें मारिपात आदर्शा मारिपात बरी क्रिस्तांव जिणी कशी लिजनारिणी हेरांक दिवयेत म्हणलें एक दाखलो आमच्या सुमिस्त मुखांत आज पवित्र सभेंत आनी संवसारांत आसा. आमी एक कणक पळयल्या कणक तांतूं एक वासो आसता बॅम्बो म्हणटात. तो बॅम्बो कितलो वाडटा पळय वासो. देखून थोड्या बॉटनिस्टांनी म्हळ्यार रुखा झाडांची स्टडी करताले आनी ह्या वाश्या विशयान ते स्टडी करून सुरू केलें कणक वासो. आनी ते म्हणाले स्टडी उपरांत हो वासो 5 वर्सां काही आवाज ना खंय भितर आसता मातये भितर आसता कोणी लायनात तो वासो कोणी लायनात कणक आपाबिंदाचा मातये भितर आसता खंय 5 वर्सां उपरांतल्या वर्सांनी वाडोवन येता. आनी ते बॉटानिस्ट म्हणटा हे स्टडी हांवें ह्या विशयान वाचलें 90 फीट मुसर वासो लांब येता खंय 90 फीट. म्हळ्यार पयलो भितर आसलो एक 5 वर्सां कांय वाडावळ दिसनातली भितर ताचें बोळ ताचें मूळ आनी उपरांत वाडोवन आयलो 90 फीट मुसर जाता खंय. तशें हांवें म्हणाय जगी लिजनाची उदारगती अभिवृद्धी पयलें भोवशा काही दिसोना ती आनी आतां सगळ्या संवसारांत हें लिजन विस्तारलां. दुसरें आज दोगां मालगड्यान हांगा तांकां सौगां बसयल्लें एकली कारणान ती भलायकी हाजीर ना आनी आग्नेस टिचेर आनी तिचें बोगणां सांगली आमच्या भावान सांगली न्हीज जावणी आतां कोणाय भोगतागी लिजन नाका म्हण आसल्ल्यान सांगा लिजन नाका म्हण भोगता ती सण बोकणी कोणाय भोगतागी हें नाका हातूंत तेर्स हातूंत कांय ना हें म्हाताऱ्यांक हें स्त्रियांक हें 60 वर्सां उपरांतल्या कोणा भोगतागी हांव चिंता बोगना भोगल्यार त्या पोण्यान आमी तिरासान ना म्हूण सांगून अर्थ. आनी जाले कोण विगारान दिल्लो उलो आसा मिसा वेळार एकल्यान आनी एकल्या आपोनाडी जाय टेक वन ईच वन एकल्याक आपोनाडा. कित्याक म्हळ्यार हे संवसारी दस्तेचें न्ही हे आत्मीक दस्तेचें. आनी जाले कोण लिजनांत आतां सांदे आसल्ल्यानी तांणी हेरांक आपोनाडन
वो मेळ पायस एसोसिएशन्स आनी गट करूंक हांव तुमकां उलो दितां. आनी अखेरेक म्हजीं 2-3 सजेशनां तुमकां आनी आमकां दिवंक शेतां. आतांच्या काळार आमी कुटुंबान तेच म्हणटा, तो कितल्या गुंडायन आमी म्हणटा त्या विशयान चिंतन चलोवंक जाय. कुटुंबाच्या सक्कल दिसांनी तेर सांगाता म्हणून जाय, हे आमचे कुटुंबाचें मागणें. त्या देखून हाचें मुखेलपण आमच्या लिजनाच्या भावांनी भयणींनी काणगे जाय. ही गरजेंत आयिल्लीं तेच म्हणटात, दॅट इज नॉट ऑल. थोड्यांनी म्हणचे आसा ही गरजेन तेच म्हणा घरा कोण मेळटा म्हणलें, कोणी गे हांवें आयकलें. हांवें ताका सांगलें ही गरजेंत म्हणून उरिल्लीं आसतात, घरा गरज ही गरजेंत सक्कडी म्हणटाना हांव म्हणटा कुटुंबांत तेच देखून ताका नांव कुटुंबाचो तेच. हें एक हे लिजनाचें आमी करूंक आसा. दुसरें, ह्या दिसांनी मादक द्रव्याच्यान तुमी आयकलां, ड्रग एडिक्शन तें कोणाय येत सडावता आमी तांकां म्हणटा देखून तांतून सांपडले तांतून पडिल्ले तसले जर तर कोणी आसती तर तांकां बऱ्या उतरांनी, नाजूक उतरांनी, सोबीत उतरांनी लिजनाच्या भावांनी भयणींनी तसल्यांक तेर्साक ही गरजे लागीं संस्थांक काडचें काम आमकां आसा. देखून आमकां व्हडलें कावन्सिलींग कांय ना, आमची जिणींच एक देख, म्हजी जिणी बरी देख जाल्यार असल्यांक आमी हाडयेर. तिसरें, लिजनार ही गरजेक लागीं आसतात तें खंडीत इगर्जेच्या कामाक नितळाय हेर. चवथें, वडोलेक हांगासर एक पॉयंट सांगलो, घरांनी बुजोवन दिवंक मोन जाल्ल्या वेळार तांचे कडेन उलोवंक देखून हें तुमी करूंक जाय. आनी निमाणें मोगाचेणो आमी सगळां देवाचीं भुरगीं तसलें एक बरेंपण लिजनांत आसतना आज हांव सांगो आशेतां 75 केदें वतें देणें पळया. हांव हें ल्हानशें म्हजें भाशण उलोवप तयार करता आसतना सुमार चिंतून तयार केलें. 75 वर्सां आमी कितें सांगेत, सदांय उलयल्लें बरी जायना, बाय फाट उलोवंकय जायना, बाय फाट उलोवन भाशण दिवंक अशें तें गरज ना. पूण कितें आमी सांगयत, 75 म्हळ्यार ल्हान एक अवधी न्ही, वत्ती अवधी. आज म्हाका उडास येता मनशान एंटनी पत्रावो आग्नेस्टीचेर तिथे उल्लेख केलो, ती मालगडी आतां हांवें थोडी आसली आग्नेस्टीचेर पळयलां, बारीक संतोशाची गजाल. आनीक तोळची परिस्थिती आतांची परिस्थिती विभिन्न. आनीक असल्या परिस्थितींत आतांची कश्टांची तोळ आनी एका कश्टांची परिस्थिती संपर्क ना. आतां संपर्क चड जाला, आतां कश्टांची. आतां संपर्क आसा पूण लागीं येना, संपर्क आसा लागीं येवंक जायना कश्ट. असल्या परिस्थितींत 75 वर्सां करसकन लिजन बळादीक जालां, आदर्श जालां. आनी त्या देखून हांगाच्या विगार बापाक आज हो संभ्रम चलयत आसतना तांणी भोव सोबीत तरान मिसा वेळार थोडी बूज सांगली, मार्गदर्शन दिलें कशें लिजन जिये जंय. हांव विगार बापाक कुडले भायर येताना कंग्रॅच्युलेशन म्हळें, यू आर ए गूड पास्टर. कित्याक म्हळ्यार विगार सकाळां सांगात ताका घेवन असलें काम करता जाल्यार तुमकां बळ मेळटलें. हांगाचे विगाराक दक्षाभद्राबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा, सांगात लिजनारेक आनी तुमचे सगळ्यांचे देवाचें आशिर्वाद मागता. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. सुभाषय पाठोवन बरें मागल्ल्या मनादीक बाब फ्रांसीस डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. सासवाचें बी ल्हान तरी भुंयत रोयलेल्या वेळार वाडटा आनी येथेश्ट फळ दिता. तशेंच नाटकुळो ल्हान जाल्यारय जायते संदेश आटापून आसा. आतां मोरयेच्या लिजनाचे संदे नाटकुळो प्रदर्शीत करूंक आमचे मुखार येतात.
लिजनाच्या कार्याक वचूंक आसा आमकां आतां इगीग या आमी आनी तिंतान येता ती आलीस बाय नेंगी तिंत बळे लाचार दिसता ती आलीस बाय नेंगी लिल्ली बाय हां आलीस बाये कशी आसाय तूं बारी पळोवंक लाचार दिसताय मू हांव बरी आसा तूं खंय तुका पळय नासता कितलो तेंप जालो कित्याक तूं पळोवंक मेळना खंय आसाय तूं आतां हांव आतां इतके पयस आसा आतां म्हाका लिजनाक येवंक जायना वय गे आज आमी लिजनाच्या कार्याक बैसरल्या तशें तूं तूं वाटेर मेळ्ळें तशें उलया म्हूण रावल्या आलीस बाये तुका तेका बरीं बरीं सोबीत भुरगीं आसलीं दोग चेरके एक चेडूं बारी सोबीत आसलें पळोवंक ती आतां कालां करता व्हडलो पूत कालां करता तुजो व्हडलो पूत अमेरिका आसा हां अमेरिका आसा गी हां बरो गांव तो बारी बरो गांव बेजांव पडलो गांव म्हणून सांगता सगळे बरो गांव सगळ्या संवसारांत बरो गांव म्हणून आमी आयकलां आनी वाचलां पळयलां दुसरो पूत तुजो बारी सोबीत आसलो तूं खंय आसा आतां तो ऑस्ट्रेलिया आसा आसले आसा हां पयल्या पुताक काजार जालां गी पयल्या पुताक काजरी जाला आनी ताका तेग चेरके भुरगे जाल्यात हां बरे फुडफुडीत आसात आनी म्हाका मोगाची तेगा नात्रांय जाल्यात पालगाड्या पुताक हां बरी गजाल ती तर तुका अमेरिकाने आपोवन येल्लें गी ताणी आपूण हांव पयलें मागीर म्हाका तें बरें जायना त्या गांवांक परत वचोंक कित्याक म्हळ्यार आमी पुत्तूर घरान तशें या व्हड न्ही तर तुका अमेरिका आपयलें तूं वचोनाय तर दुसरो पूत सगळे संघटनान पुरो तो भाग घेतालो ICOM येतालो आल्तार भुरगो जावन आसलो तो खंय आसा आतां तो ऑस्ट्रेलिया आसा हां ऑस्ट्रेलिया आसा गी हां तोय बरो गांव म्हूण आमी सगळ्यान आयकलां आनी तो बऱ्या तुजे पूत दोगी बऱ्या गांवाक पावल्यात तांकां आतां ते कशे जकडी बरे आसात न्ही ताका कितलीं भुरगीं दुसऱ्या भुरग्याक ताका एक चेडको आनी एक चेडूं जाला आनी ती सोबीत आसात मात धाकटें चेडूं ल्हानशें बळशें मागीर हे व्हडलो चेडको इस्काला घेता बालवाडीक लक्ष घेता हां थंय गे तर बारी खुशी जाली आयकोन तुजे भुरगे ऑस्ट्रेलिया अमेरिका पावल्यात म्हणून तिसरें भुरगें बारी सोबीत आहलें हिरोईन भाशेन आहलें तें जाल्यार सोबीत ल्हान आसतनांत 2 पंत्यो बांदून हांगा विक्टर्सा घेतालें ताका पळोवन खुशी जाल्ली म्हाका तें चेडूं कालां करता तुजें आतां खंय पावलां तें सिंगापूर पावलां हां सिंगापूर पावलां गी हां सिंगापूर बारी बरो गांव तो गांव पळयल्यार तेंची बसां तेंची ट्रेनी हे आनी पुरो बारी बरें खंय ते नितळाय त्या गांवची नितळाय पळोवंक बारी सोबीत खंय म्हाका हेटी त्या गांवाक वचोंक चान्स आसले हांव वचोन आयिल्लें हांवें पळयल्लें तो गांव बारी नितळ गांव आनी त्या गांवान नो क्रायम म्हणटात नो क्रायम म्हळ्यार खंयचेय क्रायम थंय चलना खंय आनी भांगराचे गिटे पडल्यार थंय कोण हिंसून व्हरतले हिंसून व्हरूंक बी येतात खंय तसले गांव म्हणून सांगून हांवें आयकलां तूं थंय पावलें गे बारी खुशी जाली म्हाका ताका भुरगीं जाल्यान ताका काजार जाला तसो नवरो इंजिनियर काम करता आनी ताणी तें एका तो काजार जावन तेगे ल्हान बाळशें आसा तें ओट्ट तें सिंगापुरांत वस्ती करन आसात वय घेत हां तर तुजे तेका भुरगीं बऱ्या गांवाक पावल्यांत तांकां बरी भविश्य मेळ्ळां आतां तुका ताणी घर म्हणी बांदून दिलां गी घर म्हणे व्हडलें बांदून दिलां 2 माळयांचें आनी सुमार कूड आसा त्या घरांत व्हडलें घर बांदून दिलां वय गे ते खंय घर आमी सगळे लिजनाची भयणी पुरा ते येवंक आशेत हांव खंय तुजें घर सांगेत गी तुमी म्हज्या घरांत केदाळा येवेत तुमकां सगळ्यांक त्या घरांत स्वागत आसा मात्र हांगा तावन कोडयाळ वचचें पुत्तूर तावन कोडयाळ सांतान आश्रो आसा थंय म्हाका म्हजें घर सांतान तुमच्या आसऱ्यान घालां गे तुका भुरग्यांनी इतलीं बरीं भुरगीं तुजीं तेगा भुरगीं तुवें मोगान वाडयलें तांकां बऱ्या देव बिरांतेन वाडयल्या भुरग्यांनी तुका आतां सांतान तुवें आसऱ्यान घालां म्हणून सांगूंक आमकां बारी बेजार जाता आयकूंक आमकां बारी बेजार जाता त्या खातीर आमी आतां काल म्हणटा म्हळ्यार आमी लिजन भयण्यो पुरा आतां लिजन कार्याक या आमी थंय आमी सकट लिजन भयण्या सगळें ओट्टूक मेळोन एक तीर्मान काण घेया तो आमच्या लिजनाच्या घरांनी आमच्या लिजना भयणीच्या घरांनी येवन रावयेत म्हणून आमी एक तीर्मान काडया म्हणून हांवें चिंतलां ताका तुवें आमच्या लिजन कार्याक येजें म्हणून तुका विनंती करता हांव लिजन कार्याक म्हणे 75 वर्सांचो बारी संभ्रम जिपलो न्ही देखून हांव येता
पण तुमच्या घरांनी मात्र हांव येना. तुमी आपयल्या तुमकां मस्त देव बरें करो. कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांनी म्हाका थंय रावयला देखून हांव येना. म्हाका थंय बरेंकन पळयतात, रुचीक जेवण वाडटात आनी बरेंकन पळयतात देखून हांव थंयच रावता. पूण आतां तुमच्या वांगडा लिजनाच्या प्रोग्रामाक येता. तुजो निर्धार तुवें सांगलाय, पूण आमची लिजन भयण कितें निर्धार काडटात तशें आमी करया. जाय तर आमी सगळ्यांक सर्व देव बरें करूं. लिजनाच्या कार्याक या. देव बरें करूं. देव बरें करूं. नाटकुळो प्रदर्शीत केल्ल्या लिजन भयणीक देव बरें करूं. खालते जाल्ल्यांक देव वर्ते करता. होड उर्दो आसल्यार खालत्या मनान जायतीं कामां कर नासो. सगळ्यांक मोगाचो आमचो फिरगजीचो गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष मानेस जेराल्डी कोस्टा. आतां आमच्या उपाध्यक्षान 2 उतरां उलयचय म्हूण विनंती करता. म्हाका छणो आज आमकां वर्तो संतोशाचो दीस जावन आसा. कारण एकत लिजन मेरेचो 75 वर्स संभ्रम आचरण करता. लिजन सभेच्या सर भाऊ भयणी गांव पयल्या सुवातेर संदेश पाठयता आनी बरें अभिनंदन पाठयता. वेदीचेर हजर आसल्या आमच्या भोव मोगाळ उदार म्हण असो आनी बुद्धिवंतकाय असो आमचो विगार बाब फादर लॉरेन्स मस्कारेनास, तशेंच चतुर आनी एकदम बुद्धिवंतकाय असो आमचो सहायक विगार अजय लोहित मस्कारेनास, तशेंच आमचो लिजनाचो आत्मीक डिरेक्टर फ्रांसीस डिसोजा, तशेंच DCCचो लिजनाचो अध्यक्ष नवीन, तशेंच ह्या लिजनाचे अध्यक्षीन भयण आयरीन म्हणटा, संयोजक आमचो गोवळी प्रदेशाचो जॉन डिसोजा, सेक्रेटरी आमची येवलीन डिसोजा, तशेंच वेदीचेर आशिल्ल्या सर सरियानो आनी म्हज्या मुखार हजर आशिल्ल्या सर म्हज्या भाऊ भयणीनो. लिजन ऑफ मरी तांचो संघटन निजायके बरें काम करता, बरो वावर दिता. तशें आमच्या फिरगेजेंत निजायके बरी सेवा दिवन आसात. तशेंच दुसऱ्या फिरगेजी जावन आमच्या फिरगेजी मायल्यात. कारण आज आमचो संभ्रम आचरण करूंक आमी संभ्रम आचरण करनूच आसा आनी इल्लोच वेळा तो संभ्रम करून आमी दादोशी जाया. तशेंच निजायके पळोवंक गेल्यार हांगा मुखार बसल्यान तुमी तुमचें कोड ड्रेस पळयतना म्हाका 75 वर्सां न्ही वर्सा वर्सा तुमचें आचरण फेस्त केल्यार बरें अनुभवता. कित्याक म्हळ्यार तुमकां नवे कापाड तरी मेळटा म्हूण म्हज्या मतींत आसा. कितेंय जावं दी आमचो उद्देश एकच आसा जे आमी बरो सेवा दिचे. आनी तशेंच म्हाका निजायकी वर्तो संतोश जालो. कित्याक म्हळ्यार आमच्या भाऊ भयणीक तुमी प्रायोन तांकां सन्मान केलो. कारण त्या प्रेयर आमी वाचून उरतां घेवन आमी सांगूंक जायना. देवान तांकां आनीकी 100 वर्स जावंक देव तांकां फाव करी. आनी तशेंच हर एका फिरगेच्या लिजन मेरीच्या भाऊ भयणीन तुमची कामां तुमची सेवा बऱ्या तरेन करून तुमच्या संघटनाचो एक बरें नांव तुमी वयर हाडिचें म्हणून हांव उपकार मागून म्हजी 2 उतरां हांव अखेर करतां. सुभाषय पाठोवन बरें मागल्या मानेस जेराल्डी कोस्टा, तुका देव बरें करूं. जळची वात आपणा खातीर जळना, आपणाकच जळोवन संवसाराक प्रकाश दिता. फूल आपणा खातीर फुलाना, पेल्याच्या गरजा खातीर फुलता. तशेंच आमचे विगार बाप फिरगज शिवाळ दवरूंक जायतो वावर करतात. मोगाळ विगार बापानो, तुमी आमकां तुमचो संदेश दिजय म्हूण विनंती करता. आज आमकां पुत्तूर घरांक व्हरत्या संतोशाचो संभ्रमाचो दीस सांगतास सक्कड लिजनाच्या सन्यांकी. आज अमृत उत्सव आमच्या मरयेच्या लिजनांत आज अमृत मेळ्ळां. आज 52 वर्सां भरतना हो एक उत्सव करूंक देवान आमकां फावो केला.
मरियमयेची मजत आमकां मेळ्ळ्या. देखून पयल्या सुवातेर देवाक जावं महिमा आनी मरयेक जावं मान. आयच्या ह्या संभ्रमांत आमच्या सांगातासचे, आमच्या दिएसीचे, आमच्या अपोस्तोलीक संस्थेचे निर्देशक बाप फ्रांसीस डिसोजा, बाप मुक्ती प्रकाश म्हणून तांकां नांव पडलां. आमच्या फिरगेचे सहाय्यक विगार बाप लोहित अजय मस्करेनस आनी आमच्या दिएसीचो लिजनाचो कमिशनाचो अध्यक्ष मनेस्त नवीन, आमच्या प्रसिद्धीची अध्यक्षीण मनेस्तीन आयरीन मार्ता, पिरगेचो गवळी परिचो उपाध्यक्ष मनेस्त जेराल्ड डी कॉस्टा, कार्यदर्शी मनेस्त एवलिन डिसोजा, 21 आयोगांचो संयोजक मनेस्त जॉन डिसोजा आनी आमचे कार्यदर्शी मनेस्त मोनिका मार्ता, सिस्टर फेल्सिन, आमच्या लिजनाच्या भाव भयणींक ती मार्गदर्शकी आसा. हांगासर आसचे पाद्र्या आतां आल्ले आतां दिसनात म्हाका. सिस्टरांनो, फिरगेजीच्या ल्हानवडांनो, सक्कड लिजनाच्या सोंद्यानो, आमच्या दिएसीच्या सुमार 18 प्रसिद्धी थावन हांगासर आयल्यात तुमी आमचे संभ्रमान. बहुत संतोश आनी हांगासर जमलेल्या सक्कडांक म्हजे नमान हांव पाठयतां. आनी ह्या संभ्रमाचे आमच्या लिजनाच्या 52 वर्सांच्या जुबलेवाचे उल्हास शुभाशय तुमकां पाठयता. हॅपी जुबिली. मरयेच्या लिजना विचारांत म्हाका इसडीत कळीत नातले. आतां आमच्या भयणी सांगात हांगा पुत्तुरांत आयले उपरांत इल्ली चड वळख जाली आनी तेय जुबलेव आसा म्हणटना तांचे विशयांत इल्लें समजोवंक इल्लें प्रयत्न हांवें केल्ले. आतां म्हाका कळीत जालें लिजन ऑफ मेरी एक संवसारांतलेंच कॅथोलीक आमच्या समर्थींत, आमच्या पवित्र सभेंत आजचें व्हडलें एक अपोस्तोलीक संघटन म्हूण जायत्या देशांनी जायत्यो लोक भाऊ भयणी क्रिस्तांव आमचे कॅथोलीक हातूंत सदेपण जोडून आसात. देखून हो संघ आमी कितें म्हणटा अपोस्तोलीक संस्थो पायस एसोसिएशन अधिकृत पवित्र सभेन मान्यता दिल्लो संवसारांतलोच व्हड एक संस्थो. देखून तुमकां आमचे उल्हास अभिनंदन परत तुमकां हांव पाठयतां. असल्या व्हड संघटनांत तुमी सकट आसात. आनी कितें देय असो म्हणून समजतना एक उद्देश म्हण आसता न्ही. देय आसा खंयचे संघटनाक आनी देय कितें आसा शांतीपणाच्या वाटेन चलोवन देवाक महिमा दिवची फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड थ्रू सँक्टिफिकेशन. आमच्या ह्या सन्यांच्या भाग्यवंतपणाच्या वाटेन देवाक महिमा दिवची. तशें म्हळ्यार आमी भाग्यवंत जावंक पवित्र जावंक ही एक वाट. आनी हो संस्थो पाद्र्या पाद्री सांगलें हो एका लायक तरणाट्यान घडलो आनी ताका आतां आलतरीचो मान फावो जाला. फ्रँक डफ ताचें नांव. आनी 102 वर्सां ह्या संस्थ्याक जालें म्हूण लायकां खातीर आसा केल्लो एक हो संस्थो लायकान लायक भाव भयणी खातीर. आनी कितें आसा हातूंत मागणें आसा, मागण्या मारिफात सक्रामेंतांक भाग घेवंक आनी तशेंच बऱ्यो करण्यो आदारूंक
मरियेची भक्त खन मरियेचे शेगूण आपणावन जिवीत पवित्र करची वाट या लिजन ऑफ मेरी. देखून मरियेक हांगासर मान आसा आनी मरियेक थंयसर जागो दिला आनी मरियेच्या शेगुणांनी हर एका संद्यान चलोवंक हो एक संस्थ उलो दिता. संवसारभर इतलो लोक मागता मरी फादेवा लागीं आनी आमच्या देशांत जायते प्रसिद्धी आसात. आमच्या दियेसजींत 18 असले प्रसिद्धी म्हणजे पिर्गजींत घटना आसात. आमच्या पुत्तुरांत ती आसा. ही आमच्या भयणी भाव भयणी मागतात सदां हर एक आयतारा 1 घंटो मागणें तांचे तेर्स देवाचे उतार सगळ्यां खातीर ती मागणें करतात. मागणें तांचे हातेर सर्वां खातीर ती मागतात. लिजन ऑफ मेरी. लिजन म्हळ्यार सैन्य म्हणून अर्थ जाता न्ही. सैन्य होय. तुमच्या लागीं कसले हातेर सैन्या लागीं आतारे आसात. सैनीक आसचे काल्याक सैनीक आसचे झुजूंक न्ही. आमच्या देशांत सैन आसा न्ही. हर एका देशांत सैन आसा. सैन्याचें काम कितें? रक्षण करचें आनी गरज पडल्यार झुजचें. आतां लिजन ऑफ मेरी तुमी कोणाक लागीं झुजचे? कसलीं तुमची हातेरां? कोंत तुमच्या हातेर, मागणें तुमच्या हातेर आनी कोणा लागीं झुजचें? वायट विरोध न्ही सैताना विरोध. कितें आमच्या जिविताक वायट करता, आड येता आमकां मात सगळ्यांक ताच्या विरोध झुजचे खातीर. देखून तुमच्या लागीं हांगासर बंदुक्यो नात न्ही. बंदूक आसा ते. तुमच्या लागीं खडगां आसाय? ना. तुमच्या लागीं बॉम्ब आसा ते? ना. तें पुरो नाच करच्यात आसले. हांगा आसा कोंत आनी देवाचें उतर आनी मागण्याचे हातेर. ह्या मागण्याच्या हातेर मारिफात तुमी तुमच्या भगवंतपणा खातीर मागतात आनी संवसाराच्या भगवंतपणा खातीर मागतात. मात न्ही वायटा विरोध देवसाराच्या विरोध झुजूंक तुमचें हें सैन संवसारभर आसा. आनी आमच्या ह्या दियेसीजींत आमच्या ह्या फिर्गजींत आसा. आमच्या पुत्तूर फिर्गजींत मोन्सिन्योर एंटनी पत्रावो आमचो ह्या फिर्गजीचो फिर्गजींत सेवा दिल्लो एक व्हरतो याजक. ह्या फिर्गजींत 36 वर्सां ताणें सेवा दिल्या. आनी हांगा कितें शिक्षण संस्थे आसात ह्या वाठारांत आनी आमच्या कॉलेजीच्या वाठारांत सेंट फिलॉमिना कॉलेज ही सकड ताच्या वेळार हांगा घडिल्ली. पुत्तूर शिक्षण क्षेत्रांत ती फामाद जालां जाल्यार तांच्या दूरदृश्टित्व वरवीं आनी ताच्या मिनाते वरवीं. असलो मोन्सिन्योर बाप एंटनी पत्रावो तांणी 1948 इसवेंत हो मेळ हांगासर घडुल्लो. आनी ती 5 जाणां भयणी आशिल्लीं. हिस्ट्रींत तांची नांवां दवरल्यान भोव संतोशाची. ताच्या उपरांत जायतीं जाणां हांवें आयकलें. आमची हिल्डा टिचर 1950 इसवेंत हातूंत भरती जाल्या 2 वर्सांनींत हिल्डा टिचर. आनी आज हिल्डा टिचर मागीर आग्नेस टिचर मागीर सिसील टिचर परत धरले दिसता न्ही. त्या वेळार टिचरीन एवढं सांगलें म्हाका न्ही वय न्ही पत्रापाच्या बियानंत जॉयन जाल्ली म्हण ती. हय. मागीर सिरील आमचो सिरील धाडटो आनी जायत्यांची नांवां सांगली. व्हरतो संतोश आमकां. ही मालगडे भयणी भाव हांगासर आसात. थोडे जाणां येवंक जावना तांचो सगळ्यांचो तुमी उडास काडलो. त्या दिसतावन ह्या 52 वर्सांनी जायतीं भाव भयणी हातूंत आशिल्लीं. तांणी मागणें केलां, बऱ्यो करण्यो आदारल्या, सेवा केल्या आनी अशें हें संघटन हो संस्थो वाडोवन आयला. सगळ्यांचो आज उडास काडया. आमकां सगळ्यांची वळख आसची ना पूण तांच्या वरवीं वाडोवन आयला हो संस्थो.
सक्कडांचो उडास काडून आज जुबलेवाच्या दिसा आमी तांकां मान पटोवचो, तांचो उडास करचो, उपकारी मौन दाखोवचें आनी देवाक अर्गां दिवचो दीस मात न्ही मुखल्या दिसांक आतां कोण आमी आसांव आनी कोण भरती जातात तांचे खातीर आमी मागचो हो एक संदर्भ बी वय. देखून आज आमी संतोश पावतांव आनी अभिमानान आमच्या ह्या भाऊ भयणींक आमी उल्हास येतांव. तांणी करचो वावर व्हडल्या व्हडलीं कामां न्ही मदर तेरेसान म्हणलें आसा. हर एकल्या व्हडलीं कामां करूंक जायनात पूण हर एकल्याक ल्हान कामां बऱ्या रितीन मोगान करूंक जातात न्ही गे. हांगा लिजनान तशेंच आमी मागण्या मारिफात बऱ्या करण्या मारिफात आमी जायतें बरेंपण करूंक जाता. हें तुमी करनासात. देखून आतां प्रस्तूत आसा आमची भयण आयरीन आनी मोनिका, फिलोमिना आनी सक्कड हुद्देदारां सेवरीन आनी सक्कड तुमकांय आमचे दिनवास आमी पाठयता. तांकां क्लॅप दिया. जुबले वसा म्हणून पोरूं मिटिंगार प्रस्ताव पायिल्ल्या वेळार जुबले करच्या अंदाजेर ती नातिल्ली म्हळ्यार तांकां येद्या व्हडल्या मट्टार करचें एक आयडिया तांकां नातिल्ली. धैर्य उणें आसलें म्हणून म्हाका दिसलें. हें कशें आसलें की म्हळ्यार जेजूच्या मरणा उपरांत आपोस्तलांनी मरी आनी शिस ते कुडान पळय भियान बसुल्ले तशें. पूण पवित्र आत्मा आयलो पळय जेजू जिवंत जालो. पवित्र आत्मा तांच्या देवल्या उपरांत बळवंती जाली. तशें जालें आतां आमची भाऊ भयणी. ताच्या उपरांत आतां तुमी पळयचे तांचो जोश ती आतां कळ्ळें परिवर्तन जालें निजागी पवित्र आत्मा तांचेर देवलो. लिजन ऑफ मेरीन आनी एक पवित्र आत्म्याक थंय एक मान आनी ताचें भक्तीपण लिजनांत आसा म्हणलें हांवें समजून घेतलें. आनी आतां पवित्र आत्मो ह्या आमच्या भाव भयणीक आतां ताणें बळवंत केला. थंय तांच्या वॅक्सीन हय वॅक्सिनांत आसा पळय थंय एक तातूंत सकडा पवित्र आत्मा वयर आसा ते सिंबल आसात थंय. तशें आमचे भयणी आनी भाव सांगाता मेळोन हो जुबले करूंक व्हडा उर्बेन मुखार सरलीं. जायत तयाराय तांणी केल्या. देखून आमी संतोश पावता तांची उमेद पळोवन. देखून वडोळ मिसार वेळार सांगलें खंयच्याय संघटनान इतली तयाराय केल्ली, इतलें प्रॅक्टीस केल्लें आनी इतली उमेद दाखयल्ली आमकां दिसून येना. पूण ह्या भयणी भाव भयणींनी लिजनाच्या समोर दीस मात ती म्हयन्या तावन ती स्वप्नां ती न्हिदेन ती उठ्ठाना बसतना ह्याच विशयान चिंतून आली वय मो वय पळया तांची उर्बा आमकां निजाकी संतोश दिता. मात न्ही हेरांकी प्रेरण तांचे ताव. देखून तांकां आमी क्लॅप दिवन तांकां उल्हास दिता. तांणी चिंतलें व्हडलो संभ्रम करूंक कितलो खर्च जाता कोण ना, कोण आमकां आदार दितात गी हें बरें जाता गी म्हण. आतां म्हणटात आतां परत जुबले जावन इल्ले चड उरतात की तांकां. आनी आमच्या पल्लूबायेन सदां तिच्या कुटुंबागत धरला गांवांत परगांवांत बंबय आनी म्हणून एक 80% तिचेत हांगा स्पॉन्सर आनी मेळ्ळ्यात तिका. भोव संतोशाचें तांचे ती उर्बा आनी उदार मौन कुटुंबाचें पळयतना संतोश जाता. देखून पळय असाध्य म्हणलें कांय ना. तेंचेय आमी मौन केल्यार जाता. असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आनी आमच्या ह्या भाऊ भयणींनी मस्त हाच्या विशयान मिनात घेतल्या, चिंता पट्टयला, वावर केला, सांगाता आयल्यान तुमी मुखेलपण घेतलां आनी अशें सांगाता मेळोन तुमी हो जुबले आज सगळ्या सांगाता तुमच्या लिजनाच्या हेर सांगाता फिरगसगरा सांगाता हो आचरण बोवापूर बायन केला. नवीन ह्या विशयांत होगलीक उसारली ह्या जुबल्या विशयान निजाकी तांकां होगलीक फावो. आनी
तांकां मोठो आदार दिला, तांकां मार्गदर्शन. एक फादर स्टॅनी थंय गेलो, ताणें ताका आमच्या अध्यक्षीन आनी बरा घट्ट धरून ताका ताच्या सल्ला सुचना मार्गदर्शन वर्ते घेतलां. आनी एकलो आमचो फादर लोहीत, ताका तो आतां लिजन ऑफ मेरी जॉयन जाता की म्हाका दिसता. वय फादर स्टॅनी आयलो, स्टॅनीन हो संभ्रम करूंक तसो जायतो आधार मात न्ही चिंता हाच्या फाटल्यान ताचे आसा फादर स्टॅनी. तशें तुमी ही म्हणटात तुमी जॉयन जाल्यार बरें म्हणून लिजन ऑफ मेरीक, आनी सड हो संघटन बलिश्ट जाता न्ही. वय ताचे सांगता जायतेनी आदार दिला. आमचे पळय आज हे उद्घाटन आनी बरें केलें पळय पिनकातनी, हे आमचे ICM सांद्याचे तांचे आयडिया. देखून सक्कड त्या मरयेच्या चालतारीक बॅकग्रावंड घालूंक, हे बरें इनॉग्रेशन बरें करूंक, हे सोबोवंक आमचे युवा जाणांनी राष्ट्रान आनी ताच्या सांगाती आमच्या ICM सांदे तांणी तुमच्या ह्या उत्सवाक आदार दिला म्हूण तांचोय उपकार हांव बावडटा. फादर स्टॅनी, फादर लोहीत जायतो वेळ हाचे खातीर तांणी दिला. अशें म्हणटाना सक्कडांचो आदार हाच्या फाटल्यान आसा. आनी एक व्यक्ती सोगुडास हांवें काडीचे सिस्टर फेल्सीन, तिका ही आमची भयणी म्हणटाली आमकां कोणी नांत म्हळ्यार आमकां पयलीं सिस्टर आनी आशिल्ली, आतां आमकां कोणी मार्गदर्शन दिवंक आमच्या संगाता कोणी नांत म्हणून थोडे वटेन ती इल्लीशी बेजार हें नाशिल्ली, वय दुकां गळयताली. वय मागीर आमी मागलें देवा लागीं कोण आमकां एक आदार दीत म्हूण. आनी सिस्टर लागीं विचारतना सिस्टर फेल्सीन भोव संतोशान तिणें ही सेवा मानून घेतली आनी ती तयार रियेकाक तांच्या मागण्यांक तांच्या मिटिंगाक वचोंक, तांकां सगळे मांडावळ करूंक, ही आयडिया दिवंक, सल्ला सुचना दिवंक, ह्या जुबलेवाच्या संभ्रमांत तिचो मोठो आदार आसा. सिस्टर फेल्सीन तिणें सक्कड मांडावळ करूंक ती फाटीचो कोण आसल्या बरी. सिस्टर फेल्सीन तुज्या सेवेक आमी देव बरें करूं म्हणटा हांव. आनी सक्कडान जालें आसता न्ही, आनी कोणा सोडलें हांवें. पळय आनी आमची सिस्टरां आसात ह्या कार्याक आदार दिल्ली, उपरांत उपकार बावडटात. सिस्टर फेल्सी आनी टिचर हेरांनी आदार दिला, तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्या न्हू हो अमृत उत्सव इतल्या बऱ्या तरान जावं. देवान आमकां आदार दिला, मरयेन तिच्या मागण्या मारिफात आमकां बेसांवां जोड दिल्यान जुबले वाज बोवापुरबायन जालो. आनी मुखार आनीकी चड उर्बेन आमी जियोंक, मात न्ही भाग्यवंतपणाच्या वाटेर वचूंक मरी आमकां आदार दिवन दी. आमच्या फिरगेजीचेर आनी सगळे पवित्र सभेचेर आयल्यान वरां पयस करूंक तुमचे सक्कड लिजनरीचो ज्या मागण्याचे बोळ मेळोवन दी म्हणून आशेवन आनीक चड संदे तुमकां पळोवन आज जुबल्यो पळोवन हे ऑनलायनीर आसा ती पळोवन प्रेरीत जावं दी म्हणून हांव आशेतां. आज बरी दिसतात आमची लिजनरी युनिफॉर्म घालून बारी सोबीत सुडसुडीत आनी भोव उर्बेन ती आसात. सदांच उर्बेन रावा तुमी, तुमकां सगळ्यांचो आदार फावो जाता. मुखल्या दिसांनी आनीक जाणां तुमच्या सांगाता येवं दीत, तरणाटी येवं दीत आनी मालगडी येवं दीत आनी सक्कड सांगाता आनीक बळवंत जावं दी आमचे लिजन ऑफ मेरी हो संस्थो म्हणून सांगून परत ह्या जुबले वागादा दिल्ल्या सर्वांकी देवाचे बेसांव मागून आमच्या सक्कड हुद्देदारांक आनी आमच्या सांद्यांक बरें मागून शुभाशय पाठोवन हांव म्हजी उतरां आखेर करतां. सोमेस्तांक देव बरें कर.
उल्हासानी सुभाषय पाटयल्ल्या मोगाळ वेगार बापानं तुमकां देव बरें करूं. आतां उडासाची काणयेक 500 वर्साच्या ह्या संभ्रमान वांटो घेवंक 18 प्रसिद्धी जावन हजर जाल्यान आतां आमच्या विगार बापांनी तांकां उडासाची काणीक दिवचें म्हूण विनंती करता. प्रसिद्धीच्या अध्यक्षन या अध्यक्षनांतर कोणेय एका सांद्यान फुडें येवन उडासाची काणी स्वीकार करीचे म्हूण विनंती करता. प्रसिद्धीची नांवां हे परी आसा. कोरडेल प्रसिद्ध कोणेय आयल्यार तांणी मुखार येवचें. कोरडेल प्रसिद्ध, आंजेलोर प्रसिद्ध, अशोकनगर प्रसिद्ध, बेंदूर प्रसिद्ध, बिजई प्रसिद्ध, बोंदेल प्रसिद्ध, मिलाग्रीस प्रसिद्ध, पेरमानूर प्रसिद्ध, वालेन्शिया प्रसिद्ध, शक्तिनगर प्रसिद्ध, वामंजूर प्रसिद्ध, जिप्पू प्रसिद्ध, रोजारियो प्रसिद्ध, केलाराय प्रसिद्ध, बज्जोडी प्रसिद्ध, फाल्दाने प्रसिद्ध, बोरीमार प्रसिद्ध, तालापाडी प्रसिद्ध. बेळा आनी क्युरिया उडुपी क्युरिया जावन कोणी मणी आयल्यार तांणी मुखार येवचें. देव बरें करूं फादर तुमकां आनी उडासाची काणीक काण गेल्या सर्वांक देव बरें करूं. आमकां आतां ह्या 500 वर्साच्या संदर्भार आर्थीक कुमक केल्ल्या तांची नांवां आतां वाचूंक मुखार येता. भयण लेतिशिया डिसोजा. देव बरो दीस दिवं तुमकां सर्वांक. आज आमचो 500 वर्सांचो संभ्रम इतल्या गद्दळ्यान जायचे तर हाच्या फाटल्यान जायत्या बऱ्या मनाच्या भावा भयणीचो पाठिंबो आसा. तांकां सर्वांक आमच्या लिजनाप तर्फे देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी तांकां मान करूंक आशेता. दया करून तांणी मुखार येवन आमच्या विगार बापातावन आमची मोगाची काणीक स्विकार करीचे म्हूण विनंती करता. पयल्यान पयलें आयच्या कार्याक प्रायोजक रावल्यांची नांवां ह्या परी आसात. मानादीक बाप डोनाल्ड डिसोजा आयच्या जेवणाचे स्पॉन्सर केल्यात. ते कारणानंतर तांकां हांगा येवंक जावना. तांच्या कुटुंबाच्यांनी मोगान येवन काणीक स्विकार करीचे म्हूण विनंती करता. सोफिया डिसोजा मेमेंटो स्पॉन्सर केल्यान. सारिता डिसोजा फुलांची झाडां स्पॉन्सर केल्यान. मिसाच्या आल्तारेक फुलां दिल्यान शेरवीन पिंटो.
अष्टम ओदक्षिण दिला सिल्वेस्टर गोन्साल्वे शिंगाणी. सिप्रियान गलबाओ हराडे आणि बहुमान स्पॉन्सर केल्या. तसेच दान दिल्ल्यांची नावां ह्या परी आसात. रोहन डायस, रोजलिन प्लेवी लोबो, जेराल्डी कोस्ता, एवलिन डी सोजा. नाव नाका म्हणून खोडयाळ तावन एका बहिणीन दान दिलां. नाव नाका म्हणून बारदाणीने कुमो केल्या तांकां आनी तशेंच दान दिल्ल्या सर्वांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. सर्वांक देव बरें करूं. नांवां वाचयल्ल्या भयण लेतिशा आनी इनामां दिल्ल्या मोमेंटो दिल्ल्या वेगार बापांक देव बरें करूं. आता वेदीर आसल्ल्यांक उडासाची काणयेक दिवची. देव बरें करूंक अध्यक्षीन भयण आयरीन. आमी उलयल्ले बेगीन विसरून वताले पूण आमी केल्लें काम जायतो तेंप उडासांत उरता. आयचें खैरवें यशस्वी जायचे तर जायत्या जणांनी आदार दिला. आतां सर्वांचो उपकार बावडू मुखार येता लिजनाची उपाध्यक्षीन भयण फिलोमिना डिसोजा.
सरस्प्राग अर्गां दिया कित्याक तो बरो तसो विश्वासी मोग ससनाक तकता म्हणटा किर्तनगार. किर्तन 107 वाक्य 1. मोगाच्या न्हू पयल्यान पयलें हांव अर्गां दितां धन्य देवाक हो उरतो दीस आमकां फावो केल्ल्याक आनी सगळ्या दिसाचें कार्य बऱ्या तरेन जावंक आशिर्वाद आनी बेसांव दिल्ल्याक अर्गां जावं देवाक. आयच्या ह्या जुबल्याच्या कार्याचें अध्यक्षस्थान घेवन आमच्या मायदे देवूस प्रेसिडी विशांत बरें उलोवन हें कार्य इतल्या व्हडा मापान संभ्रमान आचरसूंक मार्गदर्शन सल्ला सुचना आनी प्रोत्साह दिल्या आमच्या मोगाळ विगार मानदीक बाब लॉरेन्स मस्करेनस तुमकां आमच्या लिजनाचे तर्फेन काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. मंगळूर DCCच्या लिजनाचे आत्मीक डिरेक्टर बाब फादर फ्रांसीस डिसोजा मिसाचें बलिदान भेटोवन जोगतो प्रसंग दिवन तशेंच ह्या सभा कार्याक हजर जावन आमकां प्रोत्साह दिला. आमच्या विशयान बरें सांगिल्लें फादर तुमकां हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा मंगळूर DCCच्या लिजनाच्या कमिशनाचो अध्यक्ष भाऊ नवीन. सोर तरांनी आमकां मार्गदर्शन दिवन आज तुमचो वेळ आमचे सांगता करसून तशेंच DCCच्या विविध फिरगजेच्या लिजनरींक सांगता हाण आमचो संतोश दडतो केल्ल्या तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचो हो जुबल्यो बऱ्या रितीन जावंक हर एक रितीन सहकार आनी मार्गदर्शन दिल्ल्या कुमक केल्या आमच्या सहायक विगार फादर लोहित अजय मस्करेस तुमकां सोर लिजनरी तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या लिजनाची सहायकी आत्मी निर्देशकी भयण सिस्टर फेर्सीन फेर्नांडीस हो जुबल्यो बऱ्या तरेन मांडून हाडूंक हर रितीन आमकां सल्ला सुचन आनी मार्गदर्शन दिल्ल्या तिकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या फिरगज गवळी परिशदेचो उपाध्यक्ष मानेस जेराल्ड डिकोस्टा कार्यदर्शी मानेस्तीन एवलिन डिसोजा आनी 21 संचालक मानेस जॉन डिसोजा तुमचो अमूल्य वेळ आमचे संगी करसून ह्या कार्यांत भाग घेवन आमकां संतोश केल्ल्या तुमकां देव बरें करूं. सर्वांक मोगान स्वागत केल्या आमच्या लिजनाचे अध्यक्षीन मानेस्तीन आयरीन मारता आनी पावोडशे वर्सांची सविस्तार वर्दी सादर केल्या कार्यदर्शीन मोनिका मारता देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या मोगान आनी व्हडा अभिमानान आमच्या DCCच्या विविध प्रसिद्धीतावन हांगासर हजर जावन आमचो संतोश दडतो केल्ल्या सोर लिजनाच्या बाबा भयणीचो आमी काळजांत हांव उपकार बावडटा आनी तशेंच देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर मागता. साबार वर्सां आमच्या लिजनान सेवा दिवन ह्या कार्यांत वांटो घेतिल्ल्या तशेंच भलायकी निमती हांगासर हजर जावंक असाध्य जाल्ल्या आमची मलगडी लिजनरींक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची दराळ आशिर्वादां तुमच्या मुखल्या जिणेचेर मागता. आमच्या संतोशांत भाग घेवन तशेंच हर एक रितीन आमकां सहकार दिला फिलोमिना कॉलेजीचे कॅम्पस निर्देशक फादर स्टॅनी पिंटो, PU कॉलेजीचे प्रिन्सिपल फादर अशोक रोयन क्रेस्ता, हॉस्टेलाचे वार्डन फादर रुपेश रवीन तावरो, फिलोमिना हायस्कुलाचे मुखेल मिस्त्री फादर मॅक्सिम डिसोजा तुमचो सर्वांचो हांव काळजांत हांव उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या कार्याक प्रार्थना रद्द केल्ल्या बेतनी इस्कॉलाच्या सोर भुरग्यांक तांकां तरबेती दिल्ल्या शिक्षकींक तशेंच बेतनी इस्कॉलाची मुखेल मेस्त्रीण सिस्टर सेलीन पेत्रा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचो उपकार आटयता. आयच्या ह्या कार्याक आमकां साबार जाणांनी विविध रितींनी कुमक केलां. सोर दानींक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयचे रुचीक जेवण तसो सगळो खर्च स्पॉन्सर केला फादर डोनाल्ड डिसोजा SVD मुंबई. ताणें बॉम्बेंतल्या मर्याद सोडली तशेंच तांच्या सांगात्यांत दान उठूकन नांव नाका आमच्या खातीर मागल्यार पुरो म्हणून दिल्या तांचो हर एकल्यांचो काळजांत हांव उपकार बावडटा.
आयच्या मिसाची अल्तार सजयल्ल्या बेतनी धर्म भयणीचो हांव उपकार बावडतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. आल्तार सोबोवंक फुलां दिल्यान शर्विन पिंटो हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयची वेदी सजयल्ल्या मानेस्त सिप्रियन मोरास हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या लिजनाच्या मलगड्या संद्यांक मान करूंक फुलां फळां दान दिल्यान मानेस्तीन श्रीमती सारिटा डिसोजा हिकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. ध्वनिवर्धक वदक सून दिल्या मानेस सिल्वेस्टर गोन्साल्वीस आनी ब्रायन सुक्वेरा हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. स्टेजीक गेल्ल्या बॅनर सोखर्स मोमेंटो सोखर्स दिल्या मानेस्तीन सोफिया डिसोजा हिका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच भोवमाना प्रायोजक केल्ल्या मानेस सिप्रियान गालबावो हाका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या कार्याक रुचीक जेवण तशेंच सकाळींचो फळार तयार करून दिल्या लेस्टर कॅटरर्स हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्याच्यो तस्विरो काडिल्ल्या रॉयस्टन तशेंच आयचें कार्य टीव्हींत लायव्ह प्रसार करच्या कॅनरा कम्युनिकेशन निर्देशक फादर अनिल फेर्नांडीस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे आपोवणें स्विकार करून तुमचो अमूल्य वेळ आमचे सांगता करसिल्ल्या सोर धार्मीक भयणींक बेतनी कोयंताच्या सुपिरियर आनी सिस्टरांक, ब्रिजिटायन कोयंताच्या सुपिरियर आनी सिस्टरांक, पात्रावो दोनी कोयंताच्या सुपिरियर आनी सिस्टरांक देव बरें करूं. आमच्या फिरगजेच्या गवळी परिशदेच्या सोर संद्यांक संघ संसदेच्या हुद्देदारांक आनी संद्यांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक जाण ICYMचो उपकार बावडटा. आमच्या प्रसिद्धीच्या सोर संद्यांचो हांव काळजांत हांव उपकार बावडटा. आयच्या कार्याचें कार्यनिर्वहण भोव सोबीत रितीन चलोवन वेल्या मानेस्तीन सेवरीन सिक्वारा हिकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचें आपोवणें स्विकार करून हांगासर हजर आशिल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक आमच्या लिजनाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी मोरये मायेची दराळ आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर मागता. सोमेस्तांक देव बरें करूं. सर्वांक उपकार बावडल्या भयण फिलोमिना डिसोजा तुकाय देव बरें करूं. जेवणाचेर आशिर्वाद मानादीक बाप स्टॅनी पिंटो. उभी रावया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, मरियेच्या लिजनाचो अमृत महोत्सव संभ्रमच्या ह्या वक्ता जमा जाल्ले आमकां हर एकल्यांक तयार केल्ल्या जेवणाचे सम्याचो आशिर्वाद मागता आसतना हें जेवण स्विकार करूंक वेच्या आमचे वेळ सम्याचो आशिर्वाद सदांच आसूं दी आनी सगळ्यांचें जेवण आमच्या कुडीक घटाय दिवं, मतीक समाधान दिवं आनी हें जेवण आमच्या एकवटाचो गुर्त जावन वाडोवं. सांगता आमी मागया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जा, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दीस पडतो ग्लास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची बदकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पण वायटांतलें आमकां निवा. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सुदीं फळ जे कसुचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये अमोप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. देखून बसा. आतां विगार बापांनी फादर स्टॅनी तांकां उडासाची काणयेक दिचे म्हूण विनंती करता. तांणी मुखार येवचें. फादर मनादीक बाब रुपेश आनी मनादीक बाब रायन
अशोकरायन रास्ता आणि असल्यार मुखार येवन उडासाची काणीत स्वीकार करीचे म्हणून विनंती करता. देव बरें करूंक विगार बापानो आनी स्वीकार केल्ल्या पदऱ्यापानो. आता जेवण कोडी घालतावन आयिल्ल्यांनी पयलें जेवणाक वेचें. लिजनाच्या सर कामिशिया मातावन प्रसिद्ध येतावन आयिल्ल्यांनी मुखार येवचें एक फोटो काडूंक. हेरांनी जेवणाक वेचें. मरयेचें घेतलें लास्टीक खंयचें घालचें मागीर सांगया मागीर. मरयेचें घेतलें.
पळय ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು ಎತ್ತಲನಿ ಒಂದು ಕಾಲಕ್ಕೆ ರೆಡಿ ಇದೆ ಬಸ್ ಒಂದು ಕಾಲ ಬೈಸರ್ತಾಂಗ ಸರ್ ದೇವರಗರು आमच्या संभ्रमांत आयिल्ले डिग्री कॉलेजीचे प्रिन्सिपाल आणि तशेंच बेळ्ळारे पिरगजीचे विगार मनादेक बाप अँटनी प्रकाश मोंतेरो हांकां मोगाचो येवकार आणि तशेंच उडासाची काणीक दिजे म्हणून विगार बापा कडेन विनंती करता आणि तशेंच पुत्तूर प्रेसिडीच्या सांद्यांक उडासाची काणीक दिजे म्हणून विगार बापा कडेन विनंती करता Oh